celestial patron आमच्या दोट्या मातीरा लाभय आमकां तुजी ससाय ख्रिस्ताच्या सोजेरा लाभय आमकां तुजी ससाय ख्रिस्ताच्या सोजेरा सापडल्या पावंडार अज्ञाचें बोल जालोय भावांतान दंडलतेल्या आत्मीक प्रेरण दिले दौरोनी परजळीक देख आमच्या दोळ्या मुखार जियेवच्या करता प्रीतन जिणिये पैना San Sebastian patron आमच्या दोट्या मातीरा लाभय आमकां तुजी ससाय ख्रिस्ताच्या सोजेरा लाभय आमकां तुजी ससाय ख्रिस्ताच्या सोजेरा मनशांच्या आज्ञा प्रास सौम्या आज्ञा पाळली शासनाच्या जीवना अतीर जिणी सांडली दाराळ वो तुझ्या मोगाची आशीर्वादा आमचे मागून जेजू लागी तुझ्या भक्तांचे San Sebastian patron आमच्या दोट्या मातीरा लाभय आमकां तुजी ससाय ख्रिस्ताच्या सोजेरा लाभय आमकां तुजी ससाय ख्रिस्ताच्या सोजेरा
स्टीवन आणि ग्रेसी आज तुमकां ज्या उपान या सक्रमेंट जोड करणी सांगत आहे आणि तो अशें तुम्ही बगे बनवता दुसऱ्याक एक आदर जावचें काम मनोवपाचें ते मन हाडूंक तोच देव कृपान येता आणि ती जोड घेवंक तुमी हांगा आयल्यात आमी भास घेवंक येतात आणि ती भास कोणता म्हणटा पळोवंक ती बऱ्या तरेन सांबाळूंक तोच देव तुमकां आपल्या दसवांनी आशिर्वादांनी Zamzamnya Bapa Beto belidan Wedi sushi portya Eka zamoran Tergadi tau di pori Survor miyadu Sangata medon jevta Serginche jewan Vanda Sergi Bapa Vanda Survor dara बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या समय जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो स्टीवन आणि ग्रेसी देवाच्या आल्तारी मुखार हात जोडून तुम्ही उबी आसात तुम्ही गंभीरान आसात म्हाका कळटा कित्याक आज एक नवो बेस तुम्ही स्वीकार करतात एक नवो सक्रामेंत तुम्ही जोडतात लग्नाचो सक्रामेंत आणि हो सक्रामेंत जबाबदारेचो कुटुंबा जिविताचो सुखांत तशें दुखांत पिडेन तशें भलायकेंत विश्वासी रावंसो मोगाचें कुटाम आदर्श कुटाम पविसाबिके काणीक जावन दिवंसो ही व्हडली जबाबदारी आनी आमी सच्या बलिदाना मुखांतर देव तुमकां कृपेन भरून दी म्हूण सांगून आमी तुमचे खातीर आल्तारी मुखार हात जोडून मागणें करचें पळोवंक भारी सुबित आज मात न्ही मोरा पर्यंत तुमी सांगात आसतना केदाळे हात जोडून तुमचो बांद मोरा पर्यंत विश्वासपणान मोगान सांबाळूंक सोम्या कडेन कृपा मागया ह्या मिसाल वांटो घेवंक आमच्या पातकांचे आमी दूख धरया देवालकचें बक्षाने मागया सांगाता म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासून भगेदान सांकवार मोरयेक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो सोम्या काकुळकर सोम्या काकुळकर क्रिस्ता काकुळकर क्रिस्ता काकुळकर सोम्या काकुळकर सोम्या काकुळकर महिमा देवाक वंसर्गी आनी शांती ताच्या इश्टाक संसारी सर्वेच बळा देवा
सर्गीच्या राया सर्वद्वेदार देवा बापा, आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका दिन वाजता, तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता. सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोमिया देवा देवाचे शेळये, तो संसाराचे पाप काढताय, आमची काकूत कर. तो बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे मानून घे. इतल्या पवित्रात्म्या सांगती देवा बापाचे महिमे, जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र, एकलोच तो ईश्वर, एकलोच तो परमेश्वर. आमेन. आम्ही प्रार्थूया. सर्वोद्वेदार देवा, स्टीवन आमचो भाऊ आणि ग्रेसी आमची बहीण लग्न संस्कारांत आज एकवटतेली. क्रिस्ती बावार्थान तांकां थीर कर. तांच्या लग्ना एकवटा वरवीं तुझ्या पवित्र सभेच्या भुरग्यांची संख्या वाडय. आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप. सिरेस्पोर देव म्हणालो, मनशान एकसुरो आसचे बरे न्ही. हांव ताका फावो तसली संगतीन करून दितलो. आनी सिरेस्परा देवान धरणीचे मातयेत तावणो सर म्हण जाती आनी अंतराळाची सुंकणी केली. मनीस तांकां कितें नांव दिता म्हण पळोवचे खातीर तांणी तांकां मनशा मुखार हाडली. जे नांव मनशान हर एक प्राणयेक दिलें तेच नांव तांचे जावंक जाय आसलें. मनशान सर जनावरांक, अंतराळाच्या सुंकण्यांक आनी सर मनजातीक नांवां दिलीं. पूण ताका फावो तसली संगतीन मेल्ली ना. तेदवा सिरेस्पोर देवान मनशाक गड न्हिदेंत गेलो आनी तो न्हिदेंत आसतना ताजी एक बोर काडली आनी ते सुवात मासाक भरली. सिरेस्परा देवान मनशा तावन काडिल्ली बोरीची एक स्त्री रचली आनी तिका मनशा मुखार हाडली. तेदवा मनशान म्हळें, शेकी हे म्हज्या हाडाचे हाड आनी म्हज्या मांसाचे मांस. नांव तिचे नारी, कित्याक नारा तावन तिका काडल्या. देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सोडता आनी आपले बायलेक येवकारता आनी ती दोगांय एकच कूड जातात. देवाचे उतार हे. देवाचे मोडोपकार.
परस्परा वरवीं म्हज्या आत्म्याक ओडवीक मेळटा. हे आयकून दुबळ्या धाकट्यांक संतोश सर्वेस्वराक सदांच दिवासलो. मुझे सवे मिळून सर्वेस्पराची कीर्त गाजया. एका ताळ्यान आमी सकट ताचे नांव वंदिया. सर्वेस्पराक हांव मेळूंक गेलो, तो म्हाका आयकलो आनी आयकून सर म्हज्या कश्टान वारांतलो म्हाका ताणें निवारलो. सर्वेस्वराक सदांच दिवासलो. सर्वेस्वराक सदांच दिवासलो. Alleluia, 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 alleluia. Moktaso, sadas varso, संस्कृतीची दिवसो. सर्गी देणी सर्वांक वाटोवचो. तो स्वादिक सौम्यासो. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमच्याय सोबे आसू. मार्गाप्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. ते वेळी जेजून म्हळें, रसनेचे सुरवेर तावनूच देवान तांकां दादलो आनी बायल कर्ण रचलें. या कारणा पासत एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडतलो आनी आपल्या बायलेक एकवटतलो. तीं दोगांय एक जातलीं. देखून या फुडां तीं दोगांनी बगार एकच. त्या पासत देवान जोडिलां ते मनीस मोडिना जावं. देवाचे उतार हे वाखणी तुका क्रिस्त. भोवमोगाच्या ग्रेसी आनी स्टीवन, तुमकां दोगांकी एकामेकाची गरज आसा म्हणल्या खातीर तुमी विंचून काडलां. उगिने गे पळया, आमी काल म्हणचे देवान तुमकां विंचून काडला म्हणना. ना, तशें वचना. देवान आमकां मनशा जिवीत देवान दिल्लें, पूण काजार जावचे निर्धार देवाचो न्ही, तुमचो. खंयच्याय बेसान तूं आस, याज्याचे बेसांत राव, काजारी बेसांत राव, अंकुवारपणाचे बेसांत राव आनी खंयच्याय बेसांत राव. देवान आमकां विंचलां देवाच्या मानाचें, जेजूच्या मोगाचें आनी सर्गींच्या आशिर्वादान भरिल्लें जिवीत आमी जियोवच्या खातीर देवान विंचलां. पूण तुमी एकामेका विंचून काडलां काजारी जिवितान. त्या खातीर आतां तुमकां एकामेकाची गरज आसा. हें उगडें आसतोरीचें. दोगांकी तुमकां एकामेकाची गरज आसा. सांगातास देवाकी तुमची गरज आसा. त्या खातीर हे दोनी गरजो सांगाता गेले जाल्यार काजार अपूर्बायेचें. देखून
स्टीवन काजारी जिवितांत तुवें तुकाच एक भास दिजे ग्रेसीक न्ही तुका कली भास गोताय तूं तुज्या ग्रेसी संगे सदांच मोगान जियेतली आनी ग्रेसी काजारी जिवितांत तुवें तुकाच भास दिजे यू प्रॉमिस टू युअर सेल्फ तूं तुज्या स्टीवना संगे काजारी जिवितांत संतोषान जियेतली ही एक बस हर एका दिसा तुम्ही दिजे तुम्ही उडास दवरा आज मात भास दिल्यार पावना आज भास दिल्या फाल्यां भास नातली जाता थोड्या पोटी विसरता देखून हर एक दीस उदेल्ल्या कुडले तुमच्या जिवितांत उगडास दवरिजे आज तुमच्या काजाराचो दीस रसपेर एकच पोटी येता जिवितांत पूण काजार हर एका दिसा येता आयतार जावं सोमार जावं निमाणो ब्रेस्तार जावं पास्कांचो आयतार जावं काजाराचें जिवीत हर एका दिसा तुमच्या जिवितांत उदेतना हर एका दिसा ग्रेसी तुवें म्हणाजे तशेंच स्टीवन तुवें म्हणाजे म्हज्या सांगात्या संगे म्हज्या सांगातिण्या संगे आमी संतोषान हांव जियेतलो तुमी एकामेका भास दिल्यार कालें जाता गो तें ओ एकामेका भास दिल्या कडले ताणें म्हज्या सांगता संतोषान जियेजे इणें म्हज्या सांगता समाधानान जियेजे तें कशें जावचें तें जायना जिवीत तशें वचना तुमी कितें तुमकां सांगतात तें तुमकां पाळूंक सुलभ हेरांक सांगिल्लें आपलें तें पाळूंक तुमी हेरांक सांगिल्लें पाळूंक आपलें तें जायना त्या रितीन काजारी जिवीत वचना देखून तुमी तुमकांच संतोषांत आनी मोगान सांबाळा त्या दळा देवाचे गरजो तुमच्या मुखान सुदारशितात देवाची गरज कालें तुमच्या ह्या काजारी जिवितांत सदांच तुमी खुशाल बरीत आसाजे सिरियस आसचे न्ही सिरियस आसा नाकात सिरियस जाल्ल्यान खंय घालतात गोता एक तास पदर एडमीट करतात नाल्यार गोता तुमकां विशयाचे वाटेन त्या देखून काजारी जिवितांत केदाळ रे तुमी आसोन आसाजे कुशालकायेन आसाजे ही काजारी जिविताची ग्रेस काय म्हळ्यार ही काजारी जिविताचे वडपण म्हळ्यार तुमी सदांच संतोषांत आसात काल्याक काजार जाला म्हणून तितल्यान आनी घालें काजार जाला म्हणल्या खातीर तुमी मोगांत आसात तुमी कित्याक इतले संभ्रमांत आसात कारण कालें काजार जाला म्हणून हें उगडास दवरा काजारी जिवितांत तुमी कितें करतात पळय ग्रेसी आनी स्टीवन तुमचेच खातीर करतात कित्याक तें स्टीवन ग्रेसी कोणाचें तुजें देखून तूं कितेंय ग्रेसी खातीर कर ग्रेसी सांगता संतोषान तूं जिये समाधानेन तूं राव आनी मोगान चल तुकाच लाभ तशेंच ग्रेसी हें उगडास दवरा थोडे फाटी थोड्या जाणांनी चिंचा आसा हांवें ताच्या खातीर कितले केले हांवें हिच्या खातीर कितले त्याग केले बरें पोटी तुमी कितें करतात पळय तें तुमचेच खातीर करतात कित्याक म्हळ्यार तुमी दोगांय एकामेकाची पूण तुमी सांगता दोगांय देवाची ग्रेसी आनी स्टीवन ग्रेसी स्टीवनाचें स्टीवन ग्रेसीचें पूण तुमी दोगांय देवाचे देखून तुमच्या काजारी जिवितांत सदांच आयच्या किर्तनान सांगिल्ल्या प्रमाणे एकामेका खातीर अर्गां दिया हर एका दिसा एकामेका खातीर अर्गां दिया आनी तुमकांच तुमी सांगा आयचो दीस म्हज्या ग्रेसी संगी स्टीवन म्हणजे तुवें आयचो दीस हांव संतोषान जियेतलो ग्रेसी आयच्या दिसा म्हज्या स्टीवना संगी हांव खुशालकायेन जियेतलें म्हूण तुमी सांगलें जाल्यार तुमचें काजारी जिवीत ददोशी मापान वता देखून काजारी जिवितांत एकामेका बुधबाळ सांगनाकात काजार जावचें एकामेका बुधबाळ सांगूं न्ही बुधबाळ तुमी तुमकां सांगाचें बुधबाळ तुमी तुमकां सांगाचें आयचे दिसा हांवें म्हज्या सांगात्या संगी मोगान आसाची ही बुधबाळ तुमकां सांगा हेरांक सांगनाकात हेरांक सांगचें काजार जावचें खाल्याक आमी काजार जावचें जोड्यान देवाचे आशिर्वादान जियोंक त्या देखून देवाच्या आशिर्वादांत आनी देवाच्या मोगान जियेल्यार देवाक लाभ न्ही तुमकां लाभ हे काजारी जिवितांत तुमी जे हांव तुमकां सांगता सूख जावं दूख जावं भलायकी जावं पिडा जावं बरें जावं वायट जावं जर तर तुमी संतोषांत आहात मोगांत आसात यू आर लक्की यू आर विन्नर हे बारीच गरज कित्याक म्हळ्यार थोडे फावटी विचारचें हांवें तूं संतोषांत आय गी आमचे सवाल वॉट फॉर काल्याक कित्याक संतोषांत अरे तूं खाजार जालाय आनी काल्याक संतोषांत आसचें दुसरें तूं समाधान आसा गे कित्याक तूं काजार जालाय सदांय सांगायचें तुमी हे काजारी जाल्ल्यानी हांकां म्हाका सांगचें न्ही हांवें तुमकांय सांगचें काजार जाल्ल्यानी उडोवन नाचोन आसाचें आतां हॉलांत पळयल्यार डान्स मस्त डान्स आसता
डान्स म्हळ्यार काले उडकाण म्हळ्यार काले तुझ्या जिवितांत तूं बरोवन वमतोंच्या देवाच्या पवित्र आत्म्याच्या बोळान आसचें तें डान्स थंय केल्लें सगळें तुमच्या काजारी जिवितांत आसन नाचोन उडोवन खेळोन तुमी आसल्यार तुमच्या काजारी जिवितांत कितें जावं जायना जावं कितें तुमकां जाय जाल्लें जावं या तुमकां नाका जाल्लें जावं तुमी सदांच दोस कायंत आसतेला देखून मोगाच्या भाव भयणीनो हें काजारी जोडें सदांच देवाची गरज आसा आनी देवाच्या मानाचें आनी देवाच्या मोगाचें जिवीत जियेचें म्हणलें ती देवाची गरज सदांच एकामेकाक समाधानेन आनी संतोष सांबाळचे यू हॅव टू कीप युअर सेल्फ कूल अँड काम डोंट ट्राय टू स्टीवन उडास्तोरीचे तुवें तुका समाधान सांबाळीचे ग्रेसीक न्ही ते मॅनेज करता ग्रेसी तुवें तुका संतोषान सांबाळीचे दीस इज इम्पॉर्टंट तुम्ही एकामेका संतोष आनी मोग दिवंक वचना नाका झगडा जाता ते कित्याक म्हळ्यार ते मार्केट येता ते मार्केटान कशें कोत्ता न्ही तुमकां इल्लें दिवचें सट घेवचें ते खाजारी जिवीत न्ही खाजारी जिवितान तुमी जायचे देवाच्या मोगाचे देवाच्या आशिर्वादाचे हे बिडार तुमी जायचे ते दाळे एकामेका संगी तुमचें जिवीत फुलता त्या खातीर ह्या जोड्या खातीर मोगाचे न्हू देवाक आमी अर्गां दिवया देवाचो उपकार आठोवया आज ताणें एकामेकाक दिवची भास तांणीच तांकां खुशालकायेन दोशकायेन उदार मनान संतोषान आनी संभ्रमान हर एका दिसा ते जियोवची विसवण तांच्या जिवितांत उदेल्ल्या हर एका दिसा ती करूं स्टीवन ग्रेसी मुखार येया पाद्र्या सांगलें देखील गंभीर सांगात की हसून खुशेन मुखार येया आनी तरी मुखार रावा फेस टू दी ऑल्टर ओकले पार्टी नवऱ्या पार्टीन सकयल्या मॅटर ओकले पार्टी नवऱ्या पार्टीन एक साक्स दायकन एक मुखार येयात वय हांव आयला वय हांव आयलें तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मनान लेगूंक तुमी तयार आसात वय हांव तयार आसा वय हांव तयार आसा देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताचे पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात वय हांव तयार आसा वय हांव तयार आसा लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खोशी देखून एकामेकाचो उजो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभेवचेर तुमची कबलात उच्चारात हांव स्टीवन तुका ग्रेसी म्हजे पतीन म्हूण घेता सुखान तशें दुखान पिड्यान तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतलो आनी तुका नमान मनान लेखतलो म्हूण भास दिता हांव ग्रेसी
तुका स्टीवन म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें बळायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुम्ही पवय सभे उजीर एकामेकाक दिल्या ती कबलात सरेस्पर आपल्या दयाळपणान थीर करू आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादांनी भरू. जे देवान जोडिला ते मनशान मोडूंक नाये. हो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विस्वासपणाची खुणाम म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात तांचेर सरेस्पर आपलो आशिर्वाद घालू. ग्रेसी म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची कणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नांवी. स्टीवन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. उबे रावा भाव भयणीनो. स्टीवन आनी ग्रेसी लग्रामारांत एकवटल्यान तांचे बसूत आनी तांच्या गरजां बसूत आनी विविध गरजां बसूत आमची प्रार्थना देवाक आमी आतां भेटोवया. आमची जाप. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. तुमची सवा. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे. सर्गींच्या बापा ह्या संवसारान मोगाचे आनी एकवटाचे राज स्थापीत करच्या तुवें भाग्यवंत पापा सायबा बिस्पांक येजाकांक आनी धर्मीक भावा भयणी विंचलाय. तांच्या ह्या वावरांक तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्या मोगान भर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. स्टीवन आनी ग्रेसी मदलो लग्ना बांद तीर जावन दीस वेतां वेतां तांचे मदलो मोग सोडून वचूं आनी त्या पवित्र मोगाचे गोडसाणेन ती सदांच दोशी जावं म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. स्टीवन आनी ग्रेसी सताच्या नितीच्या मेटांनी चलूं मोगाचे आनी समाधानाचे जिणेन परजळो आनी गुणेस्त भुरग्यांची आवय बापाय जावन फुलो म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. देवा पती पत्नीचो एकवट क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक लक्ती जाता म्हूण तुवें शिकयलाय. स्टीवन आनी ग्रेसी हांचो काजारी जिविताचो संबंद जावं जेजू क्रिस्त आनी पवित्र सभेकाच्या संबंदा बरी अशें तांचे कुटुंब एकवटाचे आनी मोगाचे एक आदर्श जावं म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आज हांगासर लग्नांत एकवटतल्या होकले न्हवऱ्याच्या आवय बापायचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या समेसंद्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती सगळी एकवटान रावू आनी माया मोगान जियो म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. सर्वेस्पर देवा तुज्या आदाराचेर पातयेवन स्टीवन आनी ग्रेस एकामेकाक विसरल्यान तूं तांचे मदें घात राव. तांचें जिवन नंदन कर. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेंत ती एकामेका विश्वासी रावून दीत. एकामेकाचो मोग करून दीत. तांचे तरेन सुबीत कुटुंब उपजय म्हणून आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या समिया मरिफात. पाटी वसा खाणी कोहाडा. Serás no braço de tu caste o condita.
तुवेंच दिली देणी कधी आमची जिणी मोगात ती समर्पिता तुवेंच दिली जिणी सरसना प्रासोबी तुकाच देव ओपून दिता तुवेंच दिली देणी कधी आमची जिणी मोगात ती समर्पिता गोवांचो गुरतांच्या वावरांचो गोवांचो गुरतांच्या वावरांचो मोगांचे जिणेचो त्यागांच्या कश्टाचो दये स्वीकार कर म्हूण मागता सरसना प्रासोबी तुकाच देव ओपून दिता तुवेंच दिली देणी सगळी आमची जिणी मोगात ती समर्पिता गुरतांच्या वावरांचो सुसंतोष जिणेचो तुवेंच आमकां दिवचो मोगान ओपून घे म्हूण मागता तुवेंच दिली जिणी सरसना प्रासोबी तुकाच देव ओपून दिता तुवेंच दिली देणी कधी आमची जिणी मोगात ती समर्पिता बाबा भयणीनो स्टीवन आनी ग्रेसच्या लग्ना दिसा आमी भेटोवचें बलिदान देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेव बापा आमच्या मागण्या कांदी पवित्र लग्ना संबंधांत एकवटलेल्या ह्या तुज्या भुरग्यां पासून आमी भेटयता तें बलिदान मानून घे ह्या पवित्र गुटा वरवीं तुज्या आनी एकामेकाच्या मोगान तांकां थीर करून दवर तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदरा आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो मनशाक तुवें मोगान रचलोय सर्गा सासणाक वांटेली जावंक तुज्या मोगासो पृथ्वेर मोगाच्या मार्गार चलोवंक ताका हुकूम घालोय त्या तुज्या उतरां त्या मोगा जिविताचो दादल्या बायलेच्या लग्ना संबंधांत करोर उपकार आमकां घडोवन दवरलोय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं हो सुगोट लग्ना संबंधाचो जाता जर दैवी जिविताची पवित्र करता मोग मनशा जोडयेचो देखून आतां सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती तुज्या मोगाचें कीर्तन निरंतरी एकाच ताळ्यान
आमी गायता. दरबाराचो सर्वेस्पर्त सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवात. ओम सर्गी तुका जय जय जय. ओम सर्गी तुका जय जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय. ओम सर्गी तुका जय जय जय. ओम सर्गी तुका जय जय जय. बापा करोस तूं पवित्र सगळी अपवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची. तेच परी जेवणातच ताणें काल्स घेतली. कोणोब्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासून आनी समेस्त मनशां पासून तें वारूप दिलें. हें म्हज्या उडासाक करात. बाबर तसो गोड परगटुया. जेजू तुझे मरण आमी संभ्रमता. तुझे पुनर्जीवन पण आमी परगटता. तुझ्या येण्याक आमी अद्रेकता. तुझ्या येण्याक आमी अद्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता. जिविताचो उंडो सरवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन बसता. जेजूची कुडां रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेल्या तुझ्या पवित्र सभेचो उगदास कर आनी लियो आमच्या भाग्यवंत बापा, पिटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या यासकी वर्गां बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवो सदरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव खार मोरये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन धर्मदूता आनी सोरखाळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पद्वेदार बाप सर्व बंधन आनी भयभाव तुका ससनाच्या ससनाक. समिया शिकयले मागणे म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकल्यां बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दाळ्ळे पडोवं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. ओकोलो रुदीम घाला तुमचे खातीर पवित्र सभा एक मागणी आतां भेटयता.
पवित्र बापा, सगळे सृश्टीच्या रचणारा दादलो आनी बायल करून मनशाक तुवें तुज्या सारक्या रचलोय आनी तांच्या एकवटाचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घालोय. आज लग्नाच्या संस्कारांत एकवटले हे व्हंकले पासून आमी लीनपणी हे मागणी करता. तिचेर बापा आनी तिच्या जिविताच्या सांगात्याचेर तुजो शुभाम आशिर्वाद दिवं. हे वरवीं लग्ना बेसांत ती संतोशान सांगाती जियो, भुरग्यां बाळांनी आपले कुटुंब नेटोवं आनी तुजे पयसभा वाडोवं. बापा, सुखांत तुका वाकानू, दुखांत तुका उलो मारूं, वावरांत तूं आदार दिवंक लागींच आसाय म्हणून तांकां संतोश भोगूं आनी तांच्या गरजांनी भार हालू करूं तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण तांकां कळूं. भावार्थाच्या जाम्यांत ती तुका प्रार्थना करूं. मनशा मदें सदां आनी सगळे सुवातेर ती तुका साक्षी दिवं आनी शांत समाधानान जायतीं वर्सां ह्या संवसारांत सांगाती जियेल्या उपरांत हांगा तांचे भोंवतण एकठांय आसल्या इश्टा बराबर सर्गींच्या राजांत तुजें सूख भोगूंक पावो. क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं. समियान जेजू क्रिस्ता ती तुज्या धर्मतामणी तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. समियाची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाची तोंडां बरीं करून पळोवया, हांसो दिवया, शांती पाठोवया. देवाची शिडी संसाराचे पाप काटेले, आमची काकूट कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काटेले, आमची काकूट कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काटेले, आमकां शांती दी. स्टीवन ग्रेसी ह्या जेजून तुमकां आज लग्नाबारांत एकवट येयला आनी हो जेजू ताच्या मोगाच्या जेवणांत आमकां समेस्तांत दोशी करता. ह्या ताच्या जेवणाक आपणें लाभलेली आमी सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली.
तुझ्या उतरा प्रकार जीवच्या काशीता आमचे आत्मे तारिल्या आमचे आत्मे भुकेल्या जेजू तुका सेवच्या काळजात वळखलेगार राखून आसा. आम्ही प्रार्थूया. बापा स्टीवन आणि ग्रेसी तुझ्या पुतांनी दुवेच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुझ्या जेवणांत आम्ही वांटो घेतला. या देण्या पासून तुका दिन वाचून तुझ्या लागीं आमी मागता. लग्न संस्कारांत एक जाल्ली ही आमची भावनी भयण सदां तुका एक कोटलेली रावो आनी आपल्या लग्ना बेसांतल्यान तुझे नांव आनी तुजो मोग मनशांक कळीत करूं. जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू. होकल नवरो तुमच्यो तकल्यो बागोवन धरा. सर पदवेदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां भरूं. तुमची भुरगीं बाळां तुमची इनाम जावंक निर्मळ. देवाचो एकलोच पो सुखांत तशें दुखांत तुमची काकुळट करूं आनी तुमकां आदार दिव. देवाचो पवित्र आत्मो तुमची काळजां आपल्या प्रिती मोगां सदांच बरो. सरपद बेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. वचोन येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. स्टीवन ग्रेसी बरें एक स्माईल दिया. आमी हांगा आले पाद्र्याप आनी सक्कडी दोन ताळयो पेटोवन कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा. गॉड ब्लेस यू म्हणटा आनी लॉंग लिव युअर मॅरीड लायफ म्हणटा. सर बरेंत जावं दी. हांगा पाद्र्याप सैरे पाद्र्याप आयल्यात. हो सैरो पाद्र्याप तुमचे रेस्पेर केलां आनी दोग जाण सैरे पाद्र्याप पयस पयस आयल्यात ते. आनीक फादर कॅन यू टू आमी एका दिसचे आसले हांव मी आरतावन पाद्र्याप हांगा आयला. उकी नाडकाच्या तुज्या वळखीर वयमो पळय कितल्या मोगान तितले पयसतान आयला. आनीक बऱ्या उतरांनी तुमकां शर्मावन सांगला. त्या देखून आमी सक्कडी हांगासर आसली तुमकां बरें मागता. आतां दस्खत घालूंक आमच्या सांगाता एक फोटो. ताच्या उपरांत दस्खत घालून घेवचे. ताच्या उपरांत तुमच्या कुटुंबा सांगाता सड्ड म्हळ्यार 3 फोटो मात्र ही गरजेंत. मागीर भायर कितल्योय फोटो तुमी काडयेत. हे आमचे देशचे सुद्दां एक नियमशे आसा देखून तुमी सहकारचे म्हणून सांगून विनंती करता. समेस्तांक गायर मंडळीक आनी तुमकां भक्तीपणान ह्या लितूचेर वांटो घेतिल्ल्यांक देव बरें करूं. ग्रेसी तुका आमच्या फिरगजीक हांव मोगाचो स्वागत म्हणटा. आतां तुमी तरणाटे ती कदेलांनी आली तितके सायडी दवरा बा. ती बेबांक तितके सायडी दवरा फोटो काडचे खातीर निमाणे कंतार. पोवीत केल्या सम्या अलगा दितां तुका. लग्ना बांदात व्हडलेल्या जोड्या सम्या आशिर्वादी सदा. सुखान दुखान पिडेन भलायके विश्वासी रावोच्या. माया मोगान आपल्या सगळ्या जिवितां
भाग्यवान कुर्साचे वेळ
माझ्या ससायेक उलो मारा सर्व काळा बागेवोन कुटुंबाक आनंदी आसनाक जिणेन तुमच्या या तळा देवान जोडला ते मनशान मोडूंक जायना. टेस्ट मगोचनो उलो दिता सुमेस्तानी तुमची बसका काणयेवची कार्ये आमी सुरवात करते आसाव. लेडीज एंड जेंटलमॅन सकडांनी दायकन बसचे कार्ये आमी सुरवात करूंक फुडें सरते आसाव. देखून उलो दिता सुमेस्तानी तुमची बसका काणयेवची. ओके कॅमेराज रेडी, फोटोग्राफर्स लाईव्ह बँड. ओके बरें मगोचनो हांगासर जमलेल्या तुमकां सुमेस्तांक देव बरो दनपार मागता. मगोचनो अपूर्बायेच्या या दनपाराच्या वेळार एका कुटुंबा भाशेन हांगासर आमी जमल्या एक अपूर्बायेच्या जोड्याक बरें मागच्याक. थोड्याच मिनटां पयलें ह्या साबस्त्यांवच्या देव तेंपलान सुखांत तशें दुखांत पिडेन तशें भलायकेन सदांच विश्वासी रावतलो आनी रावतली म्हूण भास दिल्लें अपूर्बायेचें जोडें स्टीवन आनी ग्रेसी डिसोजा आनी क्रास्ता कुटुंबांतली ती आज एक जाल्यात. तर हांगासर जमलेल्या तुमकां सुमेस्तांक स्टीवन आनी ग्रेसीच्या ह्या लग्न संभ्रमाक मोगासो आनी मानासो येवकार मागता. एक गट्ट दोन ताळी येवन आवाज आमी सुमेस्तांक दियांगी वय. तर आतां पयल्यान पयलें आज या होकलेक आनी न्हवऱ्याक आनी तुमच्या या अपूर्बायेच्या उपस्थितीक आपोवणें दिल्लें अपूर्बायेची कुटुंबाची हांगासर मुखार येतली घरचे यजमान यजमानबाय आनी सकड कुटुंबाची. तर मगोचनो गट्ट दोन ताळयेंच्या आवाजान आनी संगीताच्या नादान लेट्स वेलकम द फॅमिली ऑफ ग्रूम अँड ब्राईड. न्हवऱ्याचे आनी होकलीची कुटुंबादारांक मोगान येवकार मागचें. येया तुम्ही एंट्री दिली पूण तोंडार भरपूर हांसो जाय आनी इल्ली एनर्जी जाय. पण एक गट्ट तळ्यान कोण पुरो आमची वेळार येवन पावल्यान तांकां एक व्हडल्या तळ्यान हाय म्हूण सांगा पळया. कम ऑन इल्लें गट्ट आनी की विथ द सेम एनर्जी वन मोर टायम.
व्हेरी गुड. मोगचनो हांची वळख हांव तुमकां मागीर करून दितलो. हांगासर व्हंकलेची कुटुंबाची म्हज्या लेफ्ट सायडीर बसा, न्हवऱ्याची कुटुंबाची म्हज्या रायट सायडीर बसा. देखून तुमची बसका कणगी. प्लीज बी सीटेड. देखून बसा. येस. एक गट्ट दोन ताळी येवन आवाज मोगचनो कुटुंबाच्या वडिलांक हांगासर आमी दिवचे. आनी आतां आयच्या न्हवऱ्याक आनी व्हंकलेक सांगात दिवच्या देड्याक आनी देडयेक हांगासर आमी येवकार मागतले. वी गोना वेलकम द बेस्ट मॅन अँड द ब्राइड्स मेड. तर मोगचनो गट्ट दोन ताळी यांच्या आवाजान आनी परत एक पटी संगीताच्या नादान हांगासर मुखार येता देडो रॉल्विन कुवेल्लो आनी देडी रोशनी सिक्वेरा. एक ताळी येवन आवाज मोगचनो. कम ऑन. परफेक्ट. मोगचनो रॉल्विन हांगासर आसा. गडद देडो जावन हा सांगात दिवंक तो न्हवऱ्या वाटो सांगात दिवंक तयार आसा. एक ताळी येवन आवाज दिया रॉल्विनाक सकडा मेळोन. वाय. तशेंच होकलबाईक सांगात दिवंक हांगासर आसा देडी रोशनी सिक्वेरा. रोशनीक एक ताळी येवन आवाज येवन दी सकडा. गट्ट दी आयिल्ले गट्ट ताळी येवन आवाज येवन दी. वाय. तर आतां आमच्या न्हवऱ्याक आनी व्हंकलेक या अपूर्बायच्या वेदेक आमी येवकार मागोवंक आसतले. देखून परत एक पटी गट्ट दोन ताळी यांच्या आवाजान लेट्स वेलकम मिस्टर अँड मिसेस दॅट इज स्टीवन अँड ग्रेसी प्लीज. ताळी यांचा आवाज येऊ दे. एक ताळी येवन आवाज दियांगे आमी न्हवऱ्याक आनी व्हंकलेक हांगासर स्टीवन आसा, ग्रेसी आसा. तांच्या जिवितान दोन वेगवेगळ्या वाटेन आसली एका वाटेन सोमकोंक ती आयकती जाल्यान. तर स्टीवन आनी ग्रेसीक आमी सगळां रास रास उल्हास पटयता. एक ताळी येवन आवाज दिया मोगचनो तांकां दोगांयकी. तांच्या कुटुंबाच्या वडिलांक हांगासर हांव फुडें आपोवंक आशेता. हांगासर खंडीत जावन व्हंकलेची मोगाची आवय आसा मानेस्तीन तेरेसा डिसोजा. देखून तुमी मुखार येवचे. गट्ट दोन ताळी येवन आवाज तिका येया मुखार येया. तशेंच मोगचनो मोगाचो बापूय देवादीन हांगासर इनास क्रास्ता ताच्या आत्म्याक आमी शांती मागता. आनी कुटुंबाची आसात एल्डर सिस्टर वीना क्रास्ता मॅरीड टू गॉडविन पिंटो. मुखार येया आपल्या. एक ताळी येवन आवाज तांकां दिवचे. आनी भुरगीं लिझविन मारिया पिंटो. तशेंच शांती क्रास्ता मॅरीड टू रोहन पायस. पण रोहन कामा निमती आज हांगासर ना. आनी भुरगीं आसात रियान शॉन पायस आनी तशेंच रेझन सॅम पायस. येस. तशेंच मोगचनो भाऊ आसा मिस्टर रोशन क्रास्ता मॅरीड टू विनिता डिसिल्वा. विनिता आज कामा निमती हांगासर ना. दुबईंत वस्ती करतात ते. मेरी क्रास्ता मॅरीड टू विश्वास डिसोजा. तुम्ही मुखार येवचे. आनी आशा क्रास्ता मॅरीड टू जॉयसन डिसोजा. लग्गी येवन राबा. व्हंकलेचें व्हडलें कुटुंब. एक गट्ट दोन ताळी येवन आवाज दिया मोगचनो व्हंकलेच्या कुटुंबादारांक. तशेंच मोगचनो न्हवऱ्याची वडिलां बापय देवादीन अँटनी डिसोजा ताच्या आत्म्याक आमी शांती मागता. आनी मोगाची आवय आसा क्रिस्टीन कुवेल्लो. भलायकी निमती ती हांगासर आज हजर ना. पूण मोगाचे भयण आनी भाऊजी आसात लविना डिसोजा मॅरीड टू मिस्टर रॉनी फेरावो. मुखार येया आपल्या. एक ताळी येवन आवाज तांकां दिया. तशेंच मोगाचे धूव आसा सोनल फेरावो. आनी एकले भयण आसा ते जावन आसा प्रीती डिसोजा. वय हांगासर आसात गी सक्कड कुटुंबाची पावली म्हण हांव चिंता. लागीं येया आपल्या सक्कड. येस कम क्लोजर. सक्कड लागीं येया. वय. तर अपूर्बायची कुटुंबाची हांगासर आसात. लागशिलीं पयशिलीं सक्कड आसात. तर एक गट्ट दोन ताळी येवन आवाज या कुटुंबादारांक आमी दिया. कम ऑन.
वय तर स्टीवन आणि ग्रेसी इल्ले मुखार या पळ्या थंयसर सुरी आसा तुमच्या हातान तुम्ही काणी येवचे येस सुरी तुमच्या हाती काण घेया आणि वो संभ्रम दोट्ट करच्याक केक कत्रून तुम्ही संभ्रम दोट्ट करूंक आसतले ऑन द काउंट ऑफ 3, 2, 1 congratulations here we go मग एक ताळी घेऊन आवाज दिया सकड़ा Yes. वांटून घेया देव बरें करूं कुटुंबाच्यानी दयेकन तुमची बसका काणी घेवची प्लीज बी सीटेड दयेकन बसा वय जोडे वयर वसा स्टेजी वयर वसा स्टेजी वयर वसा येस स्टेजी वयर वसा फुडे हांगासर शॅम्पेन आसा आणि शॅम्पेन उक्ते करच्याक हांगासर आमचो देडो आसा रॉल्विनान मुखार येवचे ते शॅम्पेन काणगे पळया तुज्या हातान वय पळय रॉल्विनाक एक गट्ट दोन ताळी येवन आवाज येवन सकड़ा मेळोन आय वॉन्ट एवरीबॉडी कम ऑन सम चीयर्स टू रॉल्विन एक गट्ट ताळयांच्या आवाजान रॉल्विनाक सांगात दिवचे अँड ओवर टू यू रॉल्विन हियर वी गो Thank you so much Rolvin and बसा वेदिराजची बसा वाय तर फुडें मोगचनो या अपुरबायेचो केकीचो आणि वायनाचो स्वाद तुमचे लागीं पावोवच्याक हांगासर आयते आसा एका अपुरबायेचे केटरर्स मोगचनो न्यू एंजल्स केटरर्स over to New Angels Caterers to go with the cake and wine please. मोगचनो आयसो अपुरबायचे कार्ये गायन आणि मनोरंजन दिवच्याक आमचे समेत एक अपुरबायचे बँड थंयसर आसा that is Team Ecstasy with us. Over to band Ecstasy please.
परत एक पटी मोगाचें नांव जमलेल्या सुमेस्त वोवळ्यांक मोगाच्यांक या अपुरबायच्या दनपराक मोगाचो येवकार मागता. आज स्टीवन आनी ग्रेसी तांच्या लग्न जिविताक पाय दवरल्या ह्या वक्ता नवी काणी ती सुरवात करते आसात. मे बी जावंक बरो तांच्या जिविताची एक व्हडलें यू टर्न आनी सांगाता सुखांत आनी दुखांत तांणी तांची जिणी वांटून घेवंक आसा आनी आमी जमल्या तांकां बरें मागच्याक तांकां विश करच्याक तांचे सोमे संभ्रमच्याक पूण सगळ्यांक हांगासर येवन उलोवंक जायना न्ही गे. आमी सोमेज तांच्या नांवार तांणी एक जुस्त व्यक्तीक नमियारला तांकां बरें मागच्याक. मोगाचें न्हू पयल्यान पयलें मेरला पदाव तिची वस्ती जावन आसा आनी एक सेल्फ एम्प्लॉयज ती जावन आसा. हार्डवेअराचे बिझनेस तांकां आसा आनी वाड्याची गुरकार जावन 1 वर्सां तिणें सेवा दिल्या आनी 9 वर्सां जावन पॅरिश कावन्सिलांत तिचे सेवा तिणें दिल्ले आसा. आनी प्रेझेंटली सर्विंग एज representative at St. Joseph Ward, served as a Catholic सभा निर्मार्गा जायत्य संघ संस्थांनी तिणें वावरली जावन आसा. शी इज नन अदर दॅन मोगाचें घट्ट 2 ताळयांच्या आवाजान हांगासर हांव भलायकी मेस्तनीक मुखार आपयता मानेस्तीन शायला कारवालो. एक घट्ट 2 ताळयांच्या आवाजान मानेस्तीन शायला हिका आमी उलो दिया. मोगाचें वॉर्म वेलकम टू यू टू रेज द टोस्ट नाव. मोगाचो येवकार तुमकां. देव बरें करूं. डिक्सन तुका म्हजी मोठव्यान वळख करून दिल्ल्याक. हांव आनी डिक्सन एकाच फिरगजीची. ताच्या मम्मीक हांव बरें वळखता. जमलेल्या सर्वांक मोगाचो येवकार मागता, प्रणाम पाठयता, तशेंच बरो दीस मागता. सुखांत तशें दुखांत, पिडेंत तशें भलायकेंत विश्वासी रावतेली या रावतलो म्हणून पवित्र आल्तारी मुखार भास दिवन लग्नाचो भेस स्विकार केल्ल्या आईची होकाल आनी न्हवरो स्टीवन आनी ग्रेसी हांच्या आपोवण्यांक पाळो दिवन हजर आशिल्ल्या सर्व वोवळ्यांच्या नांवी आयच्या ह्या जोड्याक तांच्या लग्नाच्या दिसाचे उल्हास पाठयता. तांकां बरें मागता. कंग्रॅच्युलेशन्स. लग्न या काजार जावन आसा 2 वेगवेगळीं कुटुंबां सांगाता हाडचो बांद. काजारी जिवीत सुरू केलें देवान. काजार म्हळ्यार एका दिसाचो संभ्रम बिलकुल न्ही. देखून त्या देवान खंयसरगी आसल्या तुमकां दोगांयकी सांगाता हाडलां. कित्याक म्हळ्यार ताच्या रचनेच्या कामांत वांटेली जावंक तशेंच 2 कुटुंबांय त्या देवान सांगाता हाडल्यांत. ह्या जोड्याच्या स्वप्नाच्या यशस्वी फाटल्यान 2 कुटुंबां आपल्या भुरग्यांच्या बरेपणा खातीर खंडीत जावन वावुरल्यांत. देखून ह्या जोड्याक भलायकी मागच्या फुडें ह्या दोनी कुटुंबांची वळख करून दिवंक हांव खुशी व्हरतां. पयलें होकाल ग्रेसीच्या कुटुंबांची हांव वळख सांगतां. देखून हांव नांवां सांगता आसतना कोण आसात तांणी थंयसरच थोडो वेळ उबें रावचें, उपरांत बसचें. उकी नडका जेजूच्या पवित्र काळजाक समर्पिल्ल्या फिरगजेंत वस्ती करच्या मानेस्तीन तेरेजा डिसोजा आनी देवादीन इनास क्रास्ता हांच्या 6 जाणां भुरग्यां पैकी आमचें होकाल ग्रेसी 3रे जावन आसा. ग्रेसी विशांत हांव इल्लेशें उपरांत सांगतां. मालगडे विना क्रास्ता गॉडविन पिंटो संगी लग्न जावन तांकां लिझविन मारिया पिंटो म्हणलें सोबीत भुरगें आसा. तें 5व्या क्लासींत शिकता. बसा तुमी. दुसरें शांती क्रास्ता रोहन पायसा कडेन लग्नांत एकवटून तांकां 2 भुरगीं आसात. मालगडो रियान शॉन पायस तो 10व्या क्लासीन शिकून आसा. आनी एकलो रेझन सॅम पायस तो प्ले स्कुलाक वेते आसा. रोहन प्रस्तुत मस्कतांत आपलो वावर करून आसा. तिसरें आयची होकाल ग्रेसी. चवथो रोशन क्रास्ता
विनिता डिसिल्वा संगी लग्नांत एकवटलां. दोगांय ती दुबयांत वावर करन आसात. 5 भयण्यांक एकच भाव बारीस मोग आसतलो. भयण्यांक रोशना वयर. 5वें मेरी क्रास्ता विश्वास डिसोजा कडेन लग्नांत एकवटून प्रस्तुत बॅरेनांत आपलो वावर करन आसात. 6वें आशा क्रास्ता जॉयसन संगी लग्नांत एकवटून जॉयसन प्रस्तुत दुबयांत वावर करन आसा. हें कुटाम सादारण मटाक गल्फ कुटाम म्हणयेत. आयची होकाल ग्रेसी विशान सांगचें जाल्यार तें एक देव बिरांतेचें तशेंच कुटुंबांक वळखोवचें भुरगें जावन आसा. आपलें D.Ed शिकप संपवन तें प्रस्तुत इस्रायलांत काम करन आसा. रुचीक रांदप रांदचें, संगीत आयकोवचें, नितळाय करचें, प्रस्तुत संवसारार घडोवंक आसच्यो संगती विशांत जाणवाय जोडची, गरजेवंतांक कुमोग करचें, ह्यो पुरा आमच्या होकाल ग्रेसीच्यो हॉबी जावन आसात. आयच्या दिसा ताचो पाप्पा इनास क्रास्ता मानेस इनास क्रास्ता हांगासर ना. तो देवाच्या घरांत विशय घेवन आसा. ताका हांव ससनाचो विशय मागतां. आतां आमचो नवरो स्टीवन. आमी ताका मोगान मुन्ना म्हणून आपोवचें. सगळ्यांक तो मोगासो मुन्ना. ह्यास पेरमन्नूर फिरगजेंत सान तेरेज वाड्यांत वस्ती करच्या मानेस्तीन क्रिस्टीन कुवेल्लो आमची मोगाची किट्टीबाय आनी देवादीन अँटनी डिसोजा हाका जोकी म्हूण आपोवचें आसलें. हांच्या ते 3 जाणां भुरग्यां पैकी नवरो स्टीवन निमाणो जावन आसा. स्टीवना विशांत हांव उपरांत सांगतां. मालगडे लाविनानी उबें रावचें. रॉनी फेरावो लागीं लग्नांत एकवटून तांकां रियाना सोनल फेरावो म्हणलें सोबीत भुरगें आसा. लाविना आपलें घर सांबाळून व्हरून आसा. रॉनी वृत्तेंत एक इलेक्ट्रिशियन आनी आपलें स्वंत बिझनेस चलोवन व्हरून आसा. तशेंच सोनल ताका मोगान सोन म्हणून आपयतात. तें आपलें शिकप संपवन प्रस्तुत दुबयांत वावर करन आसा. आपल्या मोगाच्या एकल्याच अंकलाच्या मामाच्या काजाराक म्हणूनच तें थोड्या दिसांची रजा काडून येवन पावलां हांगासर. दुसरें प्रिती आमी ताका सावी म्हणून आपोवचें. तें प्रस्तुत इस्रायलांत वावर करन आसा. कारणांतर जावन ताका ह्या संभ्रमांत वांटेली घेवंक जावंक ना. तरी ताचें मागणें ताचो मोग तशेंच सहकार आमच्या न्हवऱ्या मुन्नाक भरपूर आसा. आपल्या मोगाच्या भावाचें काजार तें आतां लायव्ह पळोवन आसतलें. तशेंच आमची किट्टीबाई आमच्या मुन्नाची मम्मी तिका तिच्या भलायके निमती हांगासर हजर जावंक साध्य जावंक ना. ती लायव्ह पळोवन आसतली आपल्या घरांत. तिचो मोग आनी तिचें हजरपण आमी हांगा बघया. तशेंच आमच्या मुन्नाचो पाप्पा थोड्या वर्सां पयलें देवादीन जाला. आमचो अँटनी डिसोजा ताकाय हांव हांगासर आतां ससनाचो विशय मागतां. आतां नवरो स्टीवना विशयान सांगचें जाल्यार तो ताच्या पाप्पा बरी एक हार्ड वर्कर म्हणयेत. तशेंच शिस्तेचो. ताचें तें कापटीपण ना. ताचो पाप्पा आनी मम्मी दोगांय सांगाता मेळोन रांदोय करतलीं. कश्ट कितें म्हणून ती संपूर्ण तरान जाणां आसलीं. तितलीच देवबिरांती तांकां आसली. ती एक सादी मनशां. त्याच प्रमाणे नवरो स्टीवनय सादो भुरगो. बायल्यान पळोवंक मुन्ना सिरियस दिसल्यारी मोहन ताचें दादोशी. आपलें शिकप संपवन आपल्या कुटुंबाच्या बरेपणा खातीर तो परगांवांक पावलो. पयशल्या कुवेटांत सुमार 10 वर्सां काम करन फाटीं आपल्या मायगांवांक येवन एक स्वंत उद्यम चलोवन तो तांतू आतां तृप्ती भोगून आसा. स्टीवन आपल्या पाप्पा बरीच कसलेंय काम भारी उमेदीन करता आनी तो केदाळाय कोणायकी उपकाराक पडटा तसलो म्हणयेत. तशेंच तो एक देवबिरांतेचो कुटुंबाचो मोग करचो जावन आसा. सदांच ताका आपल्या कुटुंबाचो हुस्को. आपल्या हितलांत काम करचें म्हळ्यार ताका भारीच खुशी. वेळ आसतना आपल्या इश्टांक तो इल्लो टायम दिता आनी मुखार मुन्ना
तुज्या कामांत ग्रेसी तुका सांगात दितले. दोगांयनी सांगाता मेळून काम करचो संतोषूच वेगळो आसता. एक घडी आमी ह्या जोड्याक पळोवया. कितलें सोबीत दिसता हें जोडें. एकामेकाक ताळ पडच्या तसलें म्हूण येत. आतां भलायकेचीं 2 उतरां. स्टीवन आनी ग्रेसी काजारी जिविता विशांत सांगचें जाल्यार आमी सगळ्यांनी न्हंय पळयल्या मू वय मू. काजारी जिवीत एका न्हंयक सरी करयत. एक न्हंय खंयसर जल्माता. खंयची वाट सोदून वेता आनी आख्रेक वचून दर्याक मेळटा. दर्याक वचून मेळटना दर्यो न्हंय कडेन विचारना तूं खंय तावन आयल्याय. मिठा उदकाची गी, गोड उदकाची गी, तळ्या तावन आयल्याय गी. हें खंयचेंच दर्यो विचारना. हांव हें कित्याक सांगूंक आशेता म्हळ्यार तुमी तशेंच स्टीवन पेरमन्नूरचो आनी ग्रेसी उक्की नाडका तावन. आज तुमी काजारी बेस म्हणल्या दर्यांत तुमची जिणी म्हणल्या तारवाचेर चडल्यात. आमकां दर्या लागीं वेताना बारीच खुशी जाता न्हय गी. सगळ्यांक आमकां बिचाक वेचें म्हळ्यार बारीच खुशी वय गी न्हय. कितलें आकर्शण दर्या लागीं वेताना तितलेंच अपाय आसा. तुमी तुमच्या जिणयेंत ल्हान तावन मस्त काजारी जोड्यांक पळयलां जावंक पुरो पाप्पा मम्मी, बाय बावोजी, बाप्पू मावशी. आमकां पयस तावन पळयतना बारीच सोबीत दिसता. पूण हर एक आमकां समजचें जाल्यार मालगड्यांच्या सांगणे प्रमाणे बांयची गूण आयकळाचे जाल्यार बांयक देंवोन पळयचें. एकामेकाचे गूण कळाचे जाल्यार तांच्या सांगाता रावोन म्हळ्यार तुज्या कंपॅनियना सांगाता ओट्टूक रावोन गूण कळाचे. आतां हांव हें वायट म्हूण सांगना. काजाराचे 2-3 म्हयने आपुरबायन वेतात. कित्याक म्हळ्यार हांव ताचो मोग करतां, तें म्हजो मोग करता. तें मोगाळ, दयाळ, मैपासी, विश्वासी हें पुरो आसता. क्रमेण कितें जाता म्हळ्यार तुमी वेगवेगळ्या कुटुंबांची जावंक पुरो तुमच्यो रिती रिवाजी विंगड आनी खंडीत जावन थोडे पटी मनस्ताप उपजातालोच. तें जाता, तें कॉमन. त्या दळाक थंयसर एकामेका समजोवन उलोवन समाधान काण गेल्यार मात्र तुमची काजारी जिविताची लारां आपुरबायन वळटलीं. केदाळय तुमचे मदें आसूंक जाय मागणें, सोडदोड आनी एकामेकाक वेळ दिवचो. हें तुमच्या लग्ना जिवितांत गरजेचें जावन आसा. तशेंच लग्ना जिविताची लारां आपुरबायन वळाचें जाल्यार हाका एकच वकात. हें कसलें वकात म्हणून सांगेत गी. नवीनच काजारी जोडी हांगासर आसल्यार सांगेत गी तांकां गोत्त आसता सडावत जावन. तें जावन आसा मोग. आज पाद्राबान इगर्जेंत मोगा विशांत सांगलें तुमी आयकलां. जर मोग तुमचे मदें आसा, तूं त्या मनशाचो मोग करताय जाल्यार कितल्योय चुकी केल्यारी तूं ताका बोगशिताय. मोगा विशांत पवित्र बायबलांत आमी मस्त फावटी आयकलां. सगळ्या बायबलांत मोग म्हणलो शब्द 310 फावटी उसारला. हो मोग आनी थोडी सोडदोड आनी मागणें जर तुमचे मदें आसा, खंडीत जावन तुमचें लग्नाचें जिवीत सुफळ जातलें. तर मोगाच्या स्टीवन आनी ग्रेसी तुमकां आज एक केल्लो तो सर्वेस्पोर देव तुमच्या जिविताक जाय जाल्ली सर्व सकत बोळ भलायकी एकामेकाचो सांगातपण तुमकां तो फावो करून दी. आनी तुमच्या ओडतांत मस्त भुरगीं तुमच्या पासळेंत खेळोवन दीत म्हूण सांगून हांगा जमलेल्या समेस्तांच्या नांवान सुख समृद्धेचें लांब काजारी जिवीत फावो जावं दी म्हणून हांव तुमकां मागतां. वन्स अगेन कंग्रॅच्युलेशन्स. चियर्स. देव बरें करूं. मानेस्तीन शायला तुमकां एक तस्वीर काडूंक मुखार येवचें. एक ताळी येवन आवाज दिया मोगाचें मानेस्तीन शायला हिका हांगासर दोनी कुटुंबांक वळख दिवन
बरें मागल्ल्याक थँक्यू सो मच. बाय. एक ताळी येवन गट्ट दिया, गट्ट देव ना अळ्योस आवाज. येस, तुम्ही दोगां उबे रावा पळया, एक तस्वीर काडच्याक. येस. अपुर्बायेच्या रितीन बरें मागल्ल्या मानेस्तीन शायला काडवालो तुमकां दोनी कुटुंबा तर्फेन काळज जातावन देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. थँक्यू सो मच. फुडें मोगाचें न्हू आमचे होकालांनी न्हवरो तांणी उलोवचें इल्लें उणें, पूण आतां इल्लें सडत उलोवंक मुखार येतात. तांच्या काळजान कितें उतरां आसात ते उतर उलोवंक आतां ते मुखार येता आसतना आमी तांकां आयकोवचें. देखून एक गट्ट दोन ताळी येवन आवाज दिया स्टीवन आनी ग्रेसीक. तुमी दोगांयनी आतां मुखार येवचें, तुमची उतरां आमा सुमेज तांच्या मुखार दवरच्या. एक ताळी येवन आवाज दिया मोगाचें न्हू गट्ट. दिसो आयसो वर्त्या संतोष असो म्हज्या आनी स्टीवनाच्या लग्ना संभ्रम असो. हो बागी दीस फावो केल्ल्या दणिया देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दिता. आज हांव कितेंय जावन आसा, कशी आसा ते सर म्हज्या पप्पा मम्मीन दिल्ले लिसांव आनी शेगूण जावन आसा. तांच्या कश्टवंटीच्या जिणे मदें बरें शिकाप दिव बऱ्या फुडाऱ्याक पावयल्याक हांव तांकां आभारी जावन आसा आनी सदांच देव म्हज्या मम्मीक बोल भलायकी फावो करून दी म्हूण मागता. भाव भयणी भावोजी आनी ओणी म्हज्या जिणयेची बळादीक हातेरां जावन आसात. हर एका संगतींनी तांणी म्हाका सर रितींनी कुमोक केल्या. तांणी दिल्ल्या मोगाक आनी त्यागाक हांव सदांच ऋणी जावन आसतली. देव तांकां बोल भलायकी आनी भरपूर बेसावांनी भरून दी म्हूण मागता. आयच्या दिसा प्रत्येक सावन हांव उगडास काडटा देवादीन जाल्ल्या म्हज्या पप्पाचो आनी कुटुंबांतल्या सांद्यांचो. आज ते आमचे मदें नात तरी तांचे बेसांव सदांच म्हजेर आसा म्हूण हांव पातयेता. म्हज्या पप्पाच्या आत्म्याक ससनोचो विशय हांव मागता. हांव आज देव बरें करूंक म्हणटा. आयचे प्रधान याजक सावन मिसाचे बलिदान भेटयिल्ल्या याजकांक रेस्पेर केल्ल्या बाब कालिस्टस मिरांदा, अर्थभरीत प्रसंग दिल्ल्या मणादीक बाब कॅन्यूट बर्बोजा, तशेंच सहबाटवणी केल्ल्या बाब जोकीम मंतेरो आनी बाब मिल्टन. तांच्या मिसावांक हांव बरें मागता. देव बरें करूं म्हणटा समेस्त म्हज्या कुटुंबादारांचो, वाड्यागारांचो तशेंच फिरगसकारांचो. आज हांव प्रत्येक जावन उगडास करता परगांवांतासच्या म्हजो भावोजी रोहन, ओणी विनिता, जॉयसन आनी म्हजो कझीन. तांणी दिल्ल्या मोगाक आनी सहकाराक हांव आभारी जावन आसा. निमाणें कोणाकच सोडिनासतना प्रत्यक्ष आनी परोक्ष रितीन आदार दिल्ल्या सर्वांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. निमाणें म्हज्या जिवितांत आयिल्ल्या स्टीवन तुकाय देव बरें करूं. म्हाका आनी ग्रेसीक आयचो हो वर्तोप दीस फावो केल्ल्या दुनिया देवा काळजांतावन अर्घ दिता. तशेंच आज आमचे रेस्पेर केल्ल्या विगार बापाचो आनी सहा भेटवणी केल्ल्या ह्या जागांचो उपकार आवडटा. ससनाचो विशय मागता म्हज्या देवादीन जाल्ल्या पप्पाक. आपल्या सुनेक पळोवची आशा म्हज्या पप्पाक आशिल्ली, आज ती जारी जाल्या. खंडीत जावन पप्पा आमकां सर्गातावन बेसां घालतलो म्हूण हांव पातयेतां. हांव देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या मम्मीक हर एक संगतींनी तिणें म्हाका सांबाळून व्हेलां. म्हाका ल्हान व्हड कर तिणें म्हाका तांकी परतें शिकप दिवन देव बेरान तिणें वाडयलां. थँक्यू मम्मी. हांव देव बरें करूं म्हणटा म्हजे बाय लविनाक म्हज्या काजाराक जायती मेहनत काडल्या. तशेंच हांव उपकार बावडटा म्हजे भयण साविना. तुका म्हज्या
काजाराक येवंक जावना, पूण ताणें हर एक विशयानी आसक्त घेवन दीस आनी रात म्हणले बरी फोनार कंट्रोल करून खंयच्याय संगतींनी उणेंपण जायना अशें आदर आनी सहकार दिला. काळजांतल्यान तुजो हांव उपकार बावडटां आनी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच म्हज्या काजाराकच म्हूण सरप्रायज जावन आयिल्ल्या सोनू आनी क्लिंटू हांव देव बरें करूं म्हणटा. उपकार बावडटां. सर म्हज्या कुटुंबादार आसो, बाप्पू मामी आसो, मामा मामी आसो, काजिन्स आसो, हर एक संगतीने म्हाका सहकार दिल्ल्या म्हज्या फ्रेंड्स आसो, वाड्या आसो गुरकार, तशेंच वाड्याकारांचो आनी म्हज्या आपोवणेक पळो जावन बरें मागल्या सर सयऱ्यांचो हांव उपकार बावडटां. तशेंच उपकार बावडटां आयच्या दिसा मधुर ताळ्यान गायन गेल्ल्या गायन मंडळीचो आनी हर एक रितीन सहकार दिल्ल्या वायल्या बायचो हांव काळजांतल्यान उपकार बावडटां. भलायकी मागून आमच्या पासत बरें मागिल्ल्या शैलाबाई तुमकांय हांव बरें मागतां. हांव उपकार बावडटां आयच्या दिसा भोव अपुर्बायेन MC केल्ल्या विजय डिक्सन आसा. हांव उपकार बावडटां रुचीक जेवण तयार केल्ल्या एंजल कॅटरर्स आनी पंगडा आसो. हांव देव बरें करूं म्हणटा आयच्या दिसा डेकोरेशन केल्ल्या फ्लावर डेकोरेटर्स बंटवाळ. हांव उपकार बावडटां आयच्या दिसा फोटोग्राफी केल्ल्या डेल्सन मिडिया. हांव उपकार बावडटां आयच्या दिसा सावंड सिस्टम वदूकसून दिल्ल्या म्हज्या भावजीचो. निमाणें जावन कोणाचें म्हणी हांवें नांव सोडलां तर कोणाचेंच नांव काडिनासतना प्रत्यक्ष आनी परोक्ष रितीन आदार दिल्ल्या सर्वांचो हांव उपकार बावडटां. थँक्यू वन एंड ऑल. हांव विसरून गेली. म्हजो नेव्यू रियान पायस, नीस लिझविन मारिया, तशेंच धाकटुलो नेव्यू रायझन पायस. ती सदांच म्हज्या सांगाता आसून सक्कड रितीन तांणी म्हाका सहकार दिला. तांचो हांव कालसंतावन उपकार बावडटां. वेल देव बरें करूं दोगांयकी मोगचिनो सक्कडांकी तांच्या उतरान ताणें देव बरें करूं म्हणून सांगलें. घट्ट दोन ताळी येवन आवाज दिया गे तांकां आमी. भावाना इल्लें घट्ट दिया. वय तर तुमच्या हातांत असो वायन असो ग्लास एक गडी बोर वयर उबारया. तुम्ही चारी जण उबे रावा पळया. येस होकाल आनी नवरो येस. तर मोगचिनो परत एक बुटी आमचो वायन असो ग्लास वयर उबारन तांच्या या जिविताच्या सुरवातेक देव समृद्धीचे समाधानाचे शांतीचे जिवीत तांकां लाभोवन दी म्हूण आमी मागून 3, 2, 1 and say cheers for your lovely beginning. Over to new angels please. Sovai tuji po doyan kertara fula ormona chabasha wasta kavana tuje viremona तुझे लगी उतरा करता में उमाड्याच्या बशे सांगता बाबा तुझे विणे मोना हांव जियेना. मोगचिनो आज नवराक आनी होकलेक सांगात दिवच्या हांगासर देडो आनी देडी आसा तांची एक मोठवी वळख करून दिवंक हांव आशेता. देडो आसा रॉल्विन कुवेल्लो. रॉल्विन तुज्या विशयान सुमेस्त वोवळ्यांक दोन संगती कळोवचे. म्हजें नांव रॉल्विन कुवेल्लो. हांव स्टीवन आसा कझिन आनी कॉग्निझंट टेक्नॉलॉजी सोल्युशनान टीम लिडर जावन काम करना आसा. देव बरें करूं रॉल्विन. हांगासर देडी आसा रोशनी सिक्वेरा. येस रोशनी. म्हजें नांव रोशनी सिक्वेरा. हांव नेल्सन फोटोग्राफींत व्हिडिओ एडिटींग करन आसा. हांव ग्रेसीक फ्रेंड पडटा.
ते एडिटर एक गट्ट 2 ताळी येऊन आवाज दिया मग वचनो कम ऑन येस फुडें आमचे होकलबाई आणि नवरो बाब तांच्या जिविताचो एक पयलो नास ती सदर करतात काजारी जिविताचो तशें आसतना तुमी दोगांयनी हांगासर मुखार येवचें आनी तुमच्या फर्स्ट वॉल्साक तुमी रेडी जावचें येया आपल्या येस येया मुखार येया मग वचून एक ताळी येवन आवाज दिया आनी तांकां दोगांयक आमी सकडा मेळोन गट्ट 2 ताळी येवन आवाज दिया नवऱ्याक आनी व्हंकलेक तांच्या संभ्रमाचे एक झलक नाचपा मुखांतर येतलें सो आय वॉन्ट एवरीबॉडी टू चियर देम रेडी स्टीवन रेडी ग्रेसी तोंडान भरपूर हांसो दिवन तुमच्या नाचाक तुमी आतां फुडें सरचें रेडी हियर वी गो टर्न ऑफ द फॅन्स गट्ट 2 ताळी येवन आवाज दिया मग सकडा हांव तेणा तूं हे जाणाय म्हूण आमचे पयले भेटेन हांव बियान तरतरलो उलोवंक जावना त्या घडयेक म्हज्या मेळ्ळो काळजाचो मोग जिवितान चुकलेले कुडीचे बाते हांव तुजो मोग करता तूं जाय म्हाका वेंगेन तांव घेता तुका दोव्यानेच नार दिसताय सोबितून म्हजो कुडीचो जीव सोंपता पोरया आज तुका भास दिता दोव्यानेच नार दिसताय सोबितून या राती ओके ताळी येवन आवाज दिया म्हळ्यार तांकां दोगांयकी येस आतां तांच्या वटो आमी एक क्विक जावन एक मार्चार वचोंक आसा देखून कुटुंबाची फ्रेंड्स कजिन्स बरो उठोन मुखार या आपल्या तुमी दोगां इल्ले मुखार या मुखार या मुखार या वय येया उठोन विग्गी मुखार या कम ऑन कॅन वी हॅव एवरीबॉडी फॉर अ वेडिंग मार्च नाव कम ऑन विग्गी विग्गी येया तुमी कुटुंबाची उठा मुखार या येस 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 येया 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 विग्गी येया दोनी कुटुंबाची उठोन मुखार या फ्रेंड्स आसात फॅमिली आसात कजिन्स आसात जाल्यार तुमी मुखार येवचें कॅन वी हॅव एवरीबॉडी जॉइन फॉर अ क्विक मार्च प्लीज एक वेडिंग मार्चाक मुखार येवचें सकडांनी येस येया येया जोडे जायचे म्हणून तर ना जोडे जायचे म्हणून तर ना कोणी उठोन तुमी मुखार येयेत यू कॅन पेअर अप विथ एनीवन येस and let's start the wedding march now yeah let's go music please come on maka follow kara ya kushta otto hat wide moga chene kali on आवाज दिया सकड़ा ya kushta hat wide सकड़ा What's up?
तुक वचा Malaika, फॉलो करा वचा aku peda malaika, malaika, aku peda malaika, na vanesi, kina mesiya, मग चिन्ह नास्तेरा वा come on nasipana palestina ve, nige nawe malaika, boom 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 boom, what you in my room, let's witness dance together, from now until forever, boom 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 boom, खाली उभे राहून चिन्ह नास्तेरा वाजे डान्स करतेरा वा come on together in my room. Yeah, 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 Coco Jumbo, yeah, yeah, yeah. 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 Put me up, put me down, put my feet back on the ground. Put me up, put me behind, and make me happy. Put me up, put me down, put my feet back on the ground. Put me up, put me behind, and make me happy. Yeah, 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 Coco Jumbo, yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 Coco Jumbo, yeah, yeah, yeah. मका बळून राहा अशी पड्या Oh, येस या मुखारे या I'm beautiful, व्हेरी गुड darling, the love. come on नास्तेरा वा इले ना सापड्या Do you treat me wrong? You hurt me when you make me cry. But if you leave me, I will show you time. Darling, that will never be a matter. 'Cause I love you so. व्हेरी गुड Don't ever leave me. Say you'll never go. I'll always want you for my sweetheart. come on everybody No matter what you do. Oh, Carol, मुखारे या ओके येस आता एक लाईन डान्स असा म्हणजे जे कितें हांव तुमकां मुवमेंट्स दाखयता ते तुमी फॉलो करचे आर यू ऑल रेडी ना एनर्जी ना आर वी ऑल रेडी येस इवन स्टीवन आणि ग्रेसी तुमी जायत गे येस वेट्स इन म्युझिक प्लीज हियर वी गो रेडी हँड्स अप क्लॅप Now wave your hands. 3, 2, 1, go. This is that ice cold Michelle fight for that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight Wave your masterpieces. hands. Stylin', wildin', living it up in the city. Got Chuck's on with Saint Laurent. Gotta kiss myself, I'm so pretty. That side. I'm too hot. Say my name, you know who This I am. side. I'm too hot. And my band about that money. Break it Let's down. go. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. 'Cause Uptown Funk don't And give it move to your you. legs. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. 'Cause Uptown Funk don't give it to Shake you. your hands up. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. Yeah. Come on. Don't believe me, just One watch. more time. Don't believe me, just Wave watch. your hand. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Hey, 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 oh! Stop. Okay. आता स्टीवन दोन स्टेप दाखयता ओके स्टीवन दोन स्टेप come on. में पुदीना देगा नाका नागिना देगा चिकनी चमेली देखी चिकना कमीना देखा चांदनी चिदर होके चीट किया तो सारे तारे बोले गिली गिली आका। इस पे भूत कोई चढ़ा है ठहर ना जाने ना भूत पकड़ के खड़ा है कम वक्त छोड़ ना जाने ना Everyone. बदतमीज दिल माने ना बदतमीज दिल Okay, आता ग्रेसी follow करा. माने ना ग्रेसी, Who can be big
मोगचनो Everybody Come clap your on. hands. Clap your hands everybody. Come on, y'all. Yes. बड़े गट्टू दोन ताळी येऊन आवाज येऊन दे सगळा. इला गट्टू येऊन दे. बॉबी मारी येत तुम्ही. ओके आता तुमच्या जोड्याचे हात धरा बळ्या. होल्ड युअर पार्टनर हँड. लेट्स गो विथ द वॉल्स वन मोर टाइम. कम ऑन. हियर वी गो. तुमच्या जोड्याचे हात. Mugana song bore Jive sukhi hore Shtol kaiche ware Kalzana sta ure Burya mugatso Podon mol bailo do No doram che odo Sukri geli uno Diste poida uno Nirmolaile godo Utkache maron la Ugadle mugache la Mogatso golya Pois karchina sobha Well, thank you so much. देव बरें करून दायकन बसा बसा. थँक यू. होकल्लनी नवरो वेदी वयरया. थँक यू सो मच. सगळ्यांक देव बरें करून तुम्ही मुखार येवन तुमचो सांगात हांगासर दिल्याक. फुडें मोगचनो हुकलेक आमी सड्याक उठयतल्या. बसा. आनी हांगासर हुकलेक हात दिवन उठोवनशाक मुखार आपयता मानेस्तीन लविना डिसोजा आनी सोनल दोगांयनी मुखार येवचे. हुकलेक हात दिवन सड्याक उठोवचे. दोन्ही कुटुंबाची स्त्री होय या. Tua cerchiaci fu tu sapiaci mani usvaraci Tua cerchiaci fu tu sapiaci mani usvaraci Subi Bill Murray मुखार पळया. Formosa dai gomaka Tuja rupak bulong Anja hawe Uter dile gotuka Tuja rupak bulong Anja Yes, apa dah hawe Uter 20 minutani dile pati. gotuka 20 minutes. Yes. Anja sergyaci Fulto sabiaci Mani uzvaraci Tu anja sergyaci Fulto sabiaci Mani uzvaraci मोगचनो होकलबाई मुकली एक 20 मिनिटां सड्यांत आयत जावं काण घेतली आनी ह्या संदर्भात तुमकां आमी जेवणाक अवकाश करून दिता.
जेवणाची वेवस्था ह्या परी आसा. ह्या हॉलाच्या पटल्या कुशीन पळयल्यार तुमकां थंयसर 2 नॉन वेज काउंटरां आसात. ह्या लेफ्ट सायडीर पळयल्यार तुमकां ब्लू काउंटर दिसता, दॅट इज वेज काउंटर. तशेंच एंट्रन्स लागीं तुमकां थंयसर आईस्क्रीम काउंटर आसा. भायर गेल्यार हॉलाच्या भायर गेल्यार वेस्ट प्लेट दवरूंक आनी कॉर्नरार हात धुवची वेवस्था आसा. देखून सेवूंक वेच्या जेवणाचे वयर देवाचो आशिर्वाद मागच्याक आमी एक घडीभर उबे रावया. बापाचें, पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मोगळा सुमिया जेजू क्रिस्ता तुका आमी अर्गां दिता आयच्या ह्या बोवा पुरबायेच्या दिसा खातीर. आज हांगासर स्टीवन आनी ग्रेसी तांच्या ह्या लग्न संभ्रमाक हांगासर तयार केल्ल्या खाणा जेवणाचेर तुजे आशिर्वाद मागता. जेवण तयार केल्ल्यांचेर आनी जेवण सेवतल्या मसमेस्तांचेर तुजी भरपूर बेसामां वोत म्हूण आमी मागता. बापाचें, पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मगोचनो जेवणाची काउंटरां उक्ती आसात, दयकन जेवणाक वसा. ಬಂಧುಗಳೇ, ಭೋಜನದ ಕೌಂಟರ್ಸ್ಗಳು ಓಪನ್ ಇದೆ. 2 ನಾನ್ ವೆಜ್ ಕೌಂಟರ್ ಇದೆ, 1 ವೆಜ್ ಕೌಂಟರ್ ನನ್ನ ಲೆಫ್ಟ್ ಸೈಡಿಗಿದೆ. ಕೈ ತೊಳೆಯುವ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಹಾಲಿನ ಹೊರಗಡೆ ಹೋದರೆ ಸಿಗುತ್ತೆ. ದಯಕನ್ जेवणाक वसा. सकट दादले मुखारे आपल्या एक फोटो काढूंक कसा. दोन्ही कुटुंबाची दादले मुखारे. दोज हू आर देयर इन ब्लेझर अँड सूट मुखारे आपल्या एक फोटो काढूंक स्टीवना ಒಟ್ಟು दादले पुरो मुखारे. येस, उरली दयकन जेवणाक वसा. जेवणाची काउंटरां उक्ती जाल्यात. दोन्ही कुटुंबाची दादले मुखार या एक फोटो काढूंक वाय. उरली दयकन जेवणाक वसा. 20 मिनिटांनी फाटी येवचें. थँक्यू. लागीं या फोटो काढूंक सकट दादले. येस. ओके, हाचे उपरांत थोडो वेळ जर तर तुमकां नाचोंक जाय हांगा डान्स फ्लोर आमी उक्ते करता. बँड एक्स्टसी ओवर टू यू. थँक्यू. जाता सांगोंक गाता बरी खोपार. पावसा आदींच वेगेन ससा मुझे कासार. हे खुशी जाता सांगोंक गाता बरी खोपार. पावसा आदींच वेगेन ससा मुझे कासार. उखल सोबीत तशें नांव येलीस. ओळख तिशी सांगोंक चलीस. कल्ला मिशाकार तिसो बाप पोलीस. बापय तिसो दुखोर पेलीस. हे खुशी जाता सांगोंक गाता बरी खोपार. पावसा आदी वेगेन ससा मुझे कासार. हे खुशी जाता सांगोंक गाता बरी खोपार. पावसा आदी वेगेन ससा मुझे कासार. कासार मुझे यादरी तिचे नेस्ताने संपूर बुसातीचे. शीत बडून छे मालुकाक रोसाचे. कासा दिसा उडिया मासाचे. रेस्पिराचे मी जाता स्वोकले केवून. कंट्री बेनार येतात चलून. बारे देरे पाटणे मुझे येतीत नासोन. दामास्काची सात्री धरून. हे खुशी जाता सांगोंक गाता बरी खोपार. पावसा आदींच वेगेन ससा मुझे कासार. खुशी जाता सांगोंक गाता बरी खोपार. पावसा आदींच वेगेन ससा मुझे कासार.
जारी म्हाका येवन कुशी कजराची पाय माय कित्याक सांगू नाका हे खबर मोगाची दिसरात काय पुणी सुख म्हाका ना नीन सकी पडना सपनान जाव जगनान जाव येता मुझे मोदी रोजलीन म्हज्या मोगाची सोबीत बांगडार केसाची सोयदार दिसता सगळेच ते किरणान सुर्याची वो माणिक आपुरबाईचे रूपानांज सरक्याचे देवान म्हाका निर्मेळे चड मोगाचे संजेच्या वेळारी घेऊन गेलो हांव रोजलिनान मोटार कारारी भोवून सगळो गांव पाटी घरा वयताना माय म्हाका सोयले सत्संगले माफ मागले आनी चेडवाक दाखयले वो रोजलीन म्हज्या मोगाची सोबीत बांगडार केसाची सोयता दिसता सगळेच ते किरणार सुर्याची वो माणिक आपुरबाईचे रूपानांज सरक्याचे देवान म्हाका निर्मिले चड मोगाचे एक दीस पाद्री विगारी संतोळ खोबारी पाय माय जाली म्हूण काजारी पडून मोगारी आता हांव कितें रागारी मोकळून विहारी एकठांय जाव बेसाव बीन करया कोदारी वो रोजलीन म्हज्या मोगाची सोबीत बांगडार केसाची सोयदार दिसता सगळेच ते किरणार सुर्याची ओ माणिक आपुरबाईचे रूपानांज सरक्याचे देवान म्हाका निर्मेळे चड मोगाचे देवान म्हाका निर्मेळे चड मोगाचे देवान म्हाका निर्मेळे चड मोगाचे गाठी देऊ मुझ्या मोगाच्या गावाक पावून तुझ्या डोळ्यांची दुकारावून हांव येता धांवून धांवून हांव येता गो गाठी देऊ मुझ्या मोगाच्या गावाक पावून तुझ्या डोळ्यांची दुकारावून हांव येता
संवसारात कितें आसा तें देवान दिलां मोगूंक आमकां निधी सुद्दां मेजून दिला रे थोडें तुका थोडें म्हाका थोडें ताका संवसारात कितें आसा तें देवान दिलां मोगूंक आमकां निधी सुद्दां मेजून दिला रे थोडें तुका थोडें ताका थोडें म्हाका बुयतळाक देवलोल्या पळसळीत दारा तूं म्हज्या फुडाराच्या जिणे शृंगारा हांव सदारा कोण आसा तुज्या येवकारा ये तूं ये म्हज्या घरा बुयतळाक देवलोल्या पळसळीत दारा तूं म्हज्या फुडाराच्या जिणे शृंगारा हांव सदारा कोण आसा तुज्या येवकारा ये तूं ये म्हज्या घरा ये चुडवा तुझं मुखावे केला तुका भुलून हांव पिसो जाला हांवें तुका मोकोसो दिला हे गाणीच तुवें सोडून वेला तू म्हज्या बुलबुला हांव तुजेर बोला गुट्टांचो दोगांयचो खर्चाक रे करा तरता कळवया आख्या संवसाराक तयार जावया आमच्या गजाराक सूर्या पळय वयर रावून पळयता किरणांची आमकां कुशीता मोगाताच्या लाजता मोगाता पान भाजता तुझ्या काळजांत रावूंक आशेता सूर्या पळय वयर रावून पळयता किरणांची आमकां कुशीता मोगाताच्या लाजता मोगाता पान भाजता तुझ्या काळजांत रावूंक आशेता भुक्ती आसा काळजा राखून रावता बेजून हांव सोबीत दिसताय म्हज्या भांगारा काजार जावन केन्ना येताय घरा घरशा घरशा मका म्हणा विचार घालचे तुझे दोडे हसो पळय नाका मोगान जळ नाका काळजान भरून येता तूं माळे जे चिडवा तुझं मुखावे केला तुका भुलून हांव पिसो जाला हांवें तुका मोगमोजो दिला हे गाणीच तुवें सोडून वेला ओ तू म्हज्या बुलबुला
असो दोघायसो घरच्यातले कळा तरता कळूया अख्ख्या संसारात तयार जाऊया आमच्या गजरात तयार जाऊया आमच्या गजरात तयार जाऊया आमच्या गजरात Du sovnar till dig. Du morgonen kör dig. Vissa känner sig dig. Många du kunjas. Du sovnar till dig. Du morgonen kör dig. Vissa känner sig dig. Våga tunga igen sig. Hölsar många på ett bavleri. Nu dräck på dem du dör det där. Emotion många, emotion tira. Du säger bagar, mata corina. Emotion sanya, du anjar. Du säger många, mata corina. Casanta du så. Dörja törjer kärtai. Revi rauder bantai. Laranti martana. Kirak nirasatai. Dörja törjer kärtai. Revi rauder bantai. Laranti martana. Kirak nirasatai. Weekends tu zetai pautolong. Weekend tu kau dortolong. Emotion moga, emotion jiva. Tu sei bagata mata corina. Emotion sanya, tu
तुझ्या कारणी फोन खुळे हवेत ऐकताना काळजान माझ्या रुपणे तुझे कणसताना काळजान मोडून गाऊन सुरू केले तुझं मोग मका झाला तुझं मोग मका झाला तुझं मोग मका झाला थंडवारे घालताना केसा तुझ्या रस्माची ती शोभा सूर्याकी फुलताना मुखमळ्याच्या बरी पडसाला मंगुळे तुझे डोळे मोतियाले तुझे पोळे घरी मका पिशार घालून गेले तुझं मोग मका झाला तुझं मोग मका झाला तुझं मोग मका झाला दिसभर भोवताना सगळो संसार तुझीचा दाखयता रातभर चिंतना सोबणून तुझी नव संसार दाखयता मळबारी तुझे रुपणे काळजारी तुझे रुपणे झाला तुझ्या भक्ता तसे तुझं मोग मका झाला तुझं मोग मका झाला तुझं मोग मका झाला तुझं मोग मका झाला तुझं मोग मका झाला
तू पास है मेरे पास ऐसे मेरा कोई एहसास है जैसे तू पास है मेरे पास है ऐसे मेरा कोई एहसास है जैसे हाय मैं मर ही जाऊं जो तुझको ना पाऊं बातों को तेरी मैं रातें बिताऊं होठों पे लम्हा लम्हा है नाम तेरा हाय तुझको ही गाऊं मैं तुझको पुकारूं मौसम जरा सा रूठा हुआ है सैयारा तू तो बदला नहीं है मौसम जरा सा रूठा हुआ है से दुनिया बसा लूं मैं तो तेरे आंसू का बना हूँ मेरी हंसी में तेरी सदाएं मेरी कहानी खुद को सुना दूं जादू के तारे टूटेंगे कैसे मेरे हैं जो वो रूठे के कैसे बीते दिनों की होली किताबें गुजरे पलों को कैसे भुला दे हाय मैं मर ही जाऊं जो तुझको ना पाऊं बातों को तेरी मैं रातें बिताऊं होठों पे लम्हा लम्हा है नाम तेरा हाय तुझको ही गाऊं मैं तुझको पुकारूं सैयारा तू तो बदला नहीं है मौसम जरा सा रूठा हुआ है सैयारा तू तो बदला नहीं है मौसम जरा सा रूठा हुआ है मोगचनो जवान जाल्ली फाटी येवन तुमची बसका काणगेया आणि एक 5 मिनिटांनी कार्य आमी मुंदवरून व्हरतल्या जर तर तुमचे जेवण जालां जाल्यार फाटी येवन तुमची बसका काणगेया 5 मिनिटांनी हॉकलबाई फुडें हांगासर मुखार येतली तयार जावनचे कुटुंबाच्यांनी आनी उरल्यांनी
Sugaja Daria Weng Makasagata बरें मग चुनव सुमेस्त लागी विनंती करता दयकन तुमची बसका स्वीकार करचे हकलबाय येदळसू आयती जाल्या सड्यांत परत एक फावटी हांगासर मुखार येवच्या देखून विनंती करता थंयसर एंट्रीक तयार करचे आनी उरल्यांनी दयकन बसचे प्लीज बी सीटेड वाय चादर धरची थंयसर तुमच्या हातांत काणयोन तयार जाया हकल आनी न्हवरो थंयसर एंट्रन्स लागी तयार जाया तर मग चुनव बोवा पुरबायचे रितीन हकलबाय आयती जाल्या तर हकलेक आमी फुडें येवकार मागतल्या वाय मध्य रावा मध्य वाय तर आता वेळ आयला मोगचनो परत एक पटी हकलेक न्हवऱ्या बराबर या वेदीक येवकार मागच्या तर गट्ट दोन ताळयांच्या आवाजात आणि संगीताच्या नादान लेट्स वेलकम शेगुणाची सून गुणान तुझ्या कणान तुझ्या हे गुणान तुझ्या कणान तुझ्या सगळं वाडो तुका बोट जोगता घरात गीत सजरात गीत आमचे ते कळचे खुशाल बोगता येणारी ये तू आमच्या घरी ये तुका फुलांचो वयता तुका साडे नेटोयता नारी तूच नारी आमच्या घराक सरी आमच्या घराक सरी आमच्या घराक सरी मोगचनो ताळयोंचो आवाज इल्लो उणो जालो इल्ले गट्ट दिया ताळयोंचो आवाज वाय देव बरें करूं चादर पाटी वरा तुमी स्टेजीचे वयर या पळया वाय वयर या फुडें मोगचनो देडो आनी देडी तुमी वयर या देडो आनी देडी दोगी वयर या आता दोगांय एक स्टेप मुखार या पळया बोवा पुरबायच्या रितीन हकलबाय हांगासर सोपते आसा पूण सोबाय दोडती जातली न्हवऱ्यान हजार मती आनी सिंगरायल्ली कार्यमणी समोवच्या मुखार देखून कार्यमणी एका न्हवऱ्याच्या हातान दिया आपल्या दिया आनी आता स्टीवनान थंयसर ग्रेसीक कार्यमणी सोबोवच्या मुखार तुज्या जिविताची श्रीमती जावन तुवें स्वीकार करूंक आसतलें Here we go. Please proceed. मोगचनो ताळयोंचो आवाज येऊ दे देव बरें करूं थंयसर फुलांचो जेलो आसा तुमच्या हातान काणगी आपल्या थंयसर एक फुलांचो जेलो आसा वाय आनी एकामेका तोंडाक तोंड पळोवन रावा पळया मोगचनो सोबायेन फुलांक गुंतून दवरल्या आनी तांच्या जिवितांती ह्या फुला भाशेनंत सदांच परमळीक आनी सदांच फळा बरीत जावंक आसा देखून आता एकामेका फुलांचो जेलो अदल बदल करचे Yes, hopefully. आनी आतां मस्त एक इम्पॉर्टंट वस्त आसा न्ही वय हांव सांगतना दोगी आसतात पळया वय ते जावन आसा मोगाचो गुर्त KISS किस प्लीज एक्सचेंज ईच अदर कम ऑन मोगाचो किस दिलो न्ही वय फुडें मोगचनो वडिलांचे बेसांव आनी पासवडी आयर आसतले दोनी कुटुंबाची वडिलां मुखार या आयर करच्याक येया थंयसर उलो दिता क्रिस्टीन बाय आनी तशेंच हांगा उलो दिता मनस्ती लविना आनी रॉनी तुमी मुखार येवचे थंयसर तेरेजा बाय आनी रोशन मुखार येवचे आयर काणयोन येया तुमी सकला येया हात जोड रावा बेसांवां सगळें आयर करा एक एक लिंक Cushineia. Sou garoto, doce sorlimpo. Ayer a cura
तुम्ही दोघां रावा दोन्ही कुटुंबाची वडील एकामेका तोंडाक तोंड पळोवन रावा पळया येस ओके फुलांचो बुक्को तांच्या हातान दिया मगोचनो आज स्टीवन आणि ग्रेसी सुवे दोन कुटुंबां एक जाते आसात देखून ये आणि येणी सो मान अदल बदल करूंक आसतले देखून पयलें उलो दिता हांगासर मानेस रॉनी फेरावो आणि रोशन क्रास्ता तुम्ही मुखार या बुक्को अदल बदल करा आणि पटलून धरा कितें जाय एका कुटुंबाक मोगा शिवाय लविनाबाई आणि तेरेसाबाई या कितें जाय एका कुटुंबाक मोगा शिवाय पळय मगोचनो कुटुंबाच्या वडिलांक एक गट्ट दोन शबासकी पाटे गट्ट दोन थाळी घेवन सावाज कंग्रॅच्युलेशन्स कुटुंबादारांक ही शबासकी पाठयता देव बरें करूं दयकन बसा फुडें सासूमाईन मुदी शिवंक मुखार येवचें उलो दिता हांगासर मोगाची सासूमाई मुदी काणी येवन मुखार येवचें आनी कुटुंबांत पागोर मायो आसात जाल्यार आतांत उठोवन मुखार या पळया पागोर मायो आसात जाल्यार मुखार या कुटुंबांत पागोर मायो आसात मुखार या या देडो ये Bagla ki uvoreta Maya poeta Nera paudaci muri baraci Mai dita munta Dera paudaci muri baraci Mai dita munta Di muri gal horeta Osana camisa Dişti zaydı tuka horeta Nasıl zaydı maka Dişti zaydı tuka horeta Nasıl zaydı maka पागोर मायांक एक ताळी येवन सावाज दिया मोगाच्यो नवी सकडा मेळोन बोवा पुरबायच्या रितीन तांचे बेसांव आनी मोगाची खाणीक देड्याच्या हातान दिला देव बरें करूं थँक्यू बसा पण देडी मुखार या आतां वय पागोर मायन जे कितें हातांत हांगासर खाणीक दिला तुवें तुज्यान कितले साध्य जाता तुवें काणीक घेवचें ये Do the reggae-ding-a-ding-dong song. Hariga-ding-ding-ding-digga-ding-ding, hariga-ding-ding-ding-digga-ding-ding, hariga-dang-dang-dang, dagga-dang-dang, hariga-ding-ding-ding-digga-ding-ding, hariga-ding-ding-ding-digga-ding-ding, hariga-dang-dang-dang, 5 4 3 2 1 dash देव बरें करूं जे कितें मेळ्ळां तें तुजें देव बरें करूं थँक्यू फुडें मेळ्ळें न्ही दोनशी मात्र काय ओके असो दी आतां होकलेक बेसांव दिवन उपसून दिवचें कार्य आसतलें न्हवऱ्याची कुटुंबाची उपसून खाणी येवंक तयार जाया होकलेची कुटुंबाची बेसांव दिवंक मुखार या न्हवरो हांगासर ये पळया शिनगोवन रावचें न्हवऱ्याची कुटुंबाची लागीं येया होकलबायन मुखार येवचें हांगा वाय तशीन गोवन रावचें तशीन गो पळया अशीन गो तशीन ग्रेसी तशीन येया पयलें आवय भाव ओणी भयण तुमी पुरा मुखार या बेसांव दिवन तांकां पळोवन उबें रावचें रडू नका धुवे वो
तुझ्या पासले थांब तुका मावाड्या घरा उपसयताना रडू नका दोळ्यात धोका देवय नाका धुवे धुवेसल तुसल बेटा काढून नोऱ्याच्या पाठवाक धुवेसल तुसल बेटा काढून नोऱ्याच्या माटवाक तुका शिकलेली सा घेऊन बोडाचे पेसा सलमाच्या घरा आदेश मोड ससनाच्या ससनाक धुवेसल तुसल बेटा काढून नोऱ्याच्या माटवाक धुवेसल तुसल बेटा काढून नोऱ्याच्या माटवाक रडनाका बाई आणि सूज नाका डोळे आणि सूज नाका डोळे आजच्या 8 दिसा पुढे भाऊ आपण एका पोळे 8 दिसा पुढे भाऊ आपण घेता पोळे वोस्को बाई तुझ्या नोऱ्या बराबर आपल्या ऐंशीने आपल्या सकल तुझ्या नोऱ्या कल्पया हसन बराबर तांकां पळोवन रावचें आवय लागीं आपल्या मोगाचेनो हांगासर 2 कुटुंबां उबीं आसात. एका कुटुंबांत सकडांक मोगाचें अपुरबायन फुलल्लें फुल नव्या कुटुंबाक दिवो जावन प्रवेश दिते आसा. देखून होकलेक उपसून दिवच्या ह्या संदर्भार उपसून दिवची 2 उतरां उलोवंक फुडें आपयता मानेस्त जोसेफ क्रास्ता. देव बरो दीस हांव मागतां. आज पवित्र सक्रामेंतांत तुमकां देवान हें केलां. हांवें उपसून दिवंकी बरी उलोवंक कांयच ना, कित्याक म्हळ्यार उण्याच्या नांवार हांव उलयता आसा. तिणें काडिल्ले कश्ट भुरग्यांक आमी ल्हानतावन तो पळोवन आसल्या, पूण आज देवान तांकां बऱ्या हंतार पावयला, बरें शिकप तांणी दिलां. आनी आज स्टिवनाच्या हातांत तांकां ओपसीत आसतना कितेंय सुखी या कितेंय उणेपण आसल्यार ते तिद्दून चलोवंक दोगांयकी शिकप आसा आनी तुमी मॅच्युअर आसात. देखून तुमच्या काजार जिवितांत इगो रिगन अशें दोगांय कडेनी खंयचेच इगो रिगन अशें एकामेका तुमी सुदारसून मोगान जियोवंक हांव तुमकां आज एक उलो दितां. आनी तशेंच मोगान ग्रेशीक सोबे जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुमच्या कुटुंबाक ताच्या आवयच्या नांवार आनी त्या सगळ्या कुटुंबदारांच्या नांवार हांव ताका ओपसून दितां. देव बरें करूं. ह्या उतराक जाप जावन उपसून काणयेची उतरां उलोवंक फुडें आपयता मानेस्त लॉय करवालो. आयच्या दिसा लग्ना दिसांत एकवटल्या स्टिवनाक आनी ग्रेसीक हांव उरला आसता. आनी
स्टीवनाच्या सोजा गेल्या कुटुंबाक क्रास्त गेल्या कुटुंबाच्या ग्रेसीक स्वागत करता. आनी मला सांगलें बरी ताणें सांगलें की ती मॅच्युअर आसात म्हणून तें उतार सोंपी जावन आसात आनी फिलिंग्स असतात. इतल्या वर्सां तांणी बऱ्या तरेन ताका वाडयलां, देवभ्रांतीन चलयलां आनी आज ओपसून दितना वगणां आसतात, फिलिंग्स आसतात, कश्ट जातात फिलिंग्स दामून धरूंक. पूण हांव ग्रेसी उलो दितां, तुजें बगणां तुका दामून धरून कश्ट जातात पूण आमी तुका स्विकार करतना हांसून स्विकार करता आनी तूं सदांच तांच्या कुटुंबांत स्वता गेल्या कुटुंबांत स्टीवना सांगता, ताच्या कुटुंबांत सांगता सदांच संतोशान रावतलें म्हूण हांव उतार दितां. आनी आमची मोगाची किट्टी बाई आज तिका भलायके निमती आज हजर जावना. ती आशेताली आपणाच्या पुताक एक संगातीन जायचें तशेंच आपणाक एक सून जायचें म्हणून तें सोपण आज हें जारी जालां. त्या स्वप्ना प्रमाणेच ती सदांच तुका स्टीवन आनी ती तांच्या कुटुंबाची सर्वांनी तुका सदांच खुशेनच रावयतलीं. आमी आनी काजारी युनियंत सोड दौड म्हणली केन्नाच आसतलीच. तें तुमी तुमच्या मदें मोग आसा त्या पुराय सारकें जाता. हीच म्हजी उतरां आनी तुका स्वागत करता आमच्या स्वता गेल्या कुटुंबाक. देव बरें करूं. देव बरें करूं. दोगी एक स्टेप मुखार आपल्या हात जोडून रावा. ग्रेसीनी हात जोडचे. मोगोचून आमी उबे रावया. एक जराल बेसावाक आमचो उजवो हात जोड्या वयर उबारया. मोगळा सुमिया जेजू क्रिस्ता लग्ना बेसांत एक जालां अपूर्बायेचें जोडें स्टीवन आनी ग्रेसी वयर देव अब्राम आसो, इजाक आसो आनी जाकोब आसो तांचे मुखलें जिवीत नंदन करून दी म्हण आमी मागया. बापाचें, पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें नांवी आमेन. आतां होकले गेले आनी होकलेक न्हवऱ्याच्या हातांत उपसून दिवचें. आयल्या कुशेची जोडी जाऊन मुली घालची. ताळी येवन सामाज येऊ दे सगळा. सकड कार्य बऱ्या रितीन जावं देवाचो भरपूर आशीर्वाद मेळ्ळा. देखून ह्या वक्ता देवाक अर्गां जावन आमी गावया लावदते. Laudate Dominum, omnes gentes, omnes populi, coniam confirmatais, sufer nos misericordia eius, et veritas Domini manet in aeternum, et veritas Domini manet in aeternum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saeculum saeculorum. Amen. Well, ladies and gentlemen, let's give 3 cheers to newly married couple. Say hip hip. Raise your hands up and say hip hip. Final cheers to Gracie and Stephen. Hip hip. देव बरें करून दयेकन बसा. पयले दोन्ही कुटुंबाची एक तस्वीर काडोंका. होकलेची कुटुंबाची स्टेजी मुखार या. न्हवऱ्याची कुटुंबाची बसा. दोन फॅमिली फोटो काडोंक आसतले. We need to click picture of both the family. Photographers please arrange. होकलेची कुटुंबाची येया. न्हवऱ्याची कुटुंबाची बसा. होकलीची कुटुंबाची एक फोटो काडोंक मुखार या पळया.
येस सगळ्यांनी एक चियर्स दिवचे रेडी वेट 3 2 1 अँड शाउट येस थँक्यू नवऱ्याची कुटुंबाची या नवऱ्याची कुटुंबाची या ग्रुप फॅमिली मग कोणाक विश करूंक आसा त्या कुशीन एक लाईन करचें सगळ्यांनी ते ऑलरेडी एक लाईन केला तेन ती एक लाईन करचें दोज वॉन्ट टू विश प्लीज फॉर्म अ लाईन ऑन द राईट साइडीर एक लाईन करचें Ready? 3, 2, 1 and go. Thank you. Wishing Akia. वय मगचून येताना तुमच्या कुटुंबा समेत या फोटो काडोंक आसा कुटुंबा समेत तुम्ही येवचे जर तर फोटो काडोंक आसा जाल्यार कुटुंबा समेत येवचे
चेडूवातल्या आयतारा भेटले माटवांत एका काजारा दोगांय आमी फुल्लो नासतना डीजे बँडाचे बायला वाजताना तुझे गाल सोबीत हे काट सोबीत बोलून चले रावतीत नीट तू पाशार जाताना क्यूट स्माइल दिताना माते रेगला कण्ण निन्ना मित बायम्मा बायम्मा put your hands up in the air and dance ma बायम्मा बायम्मा तुनसु मुझे बायला बायम्मा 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 put your hands up in the air and dance ma बायम्मा बायम्मा इयेयन्ना बायला बायम्मा You are so fine, I'll be yours, will you be mine? What? किते करताय रे साइन तोळे मरताय मो कित्या कशे सरबेलाय यान उंतु वेलाइन वरबर्त आइन my love for you'll never decline So sweet Sari all right fine जोड़ी combine I can be your valentine तुझे गाल सोबीत हे काट सोबीत बोलून चले रावतीत नीट तू पाशार जाताना क्यूट स्माइल दिताना माते रेगला कण्ण निन्ना मित बायम्मा बायम्मा put your hands up in the air and dance ma बायम्मा बायम्मा तुनसु मुझे बायला बायम्मा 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 put your hands up in the air and dance ma बायम्मा बायम्मा इयेयन्ना बायला बायम्मा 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 put your hands up in the air and dance ma बायम्मा बायम्मा you're my lovely बायला बायम्मा बायम्मा बायला बायम्मा तुझ्या काळजाची राणी तू मुझ्या स्वप्नाची सोबाये पुतली तू गुलोबा पकली तू सावी तू मुझ्या बोगनाची उडी तू मुझ्या काळजाची राणी तू मुझ्या स्वप्नाची सोबाये पुतली तू गुलोबा पकली तू सावी तू मुझ्या बोगनाची तुनसु तुनसु मोगा मोवा पेली तुनसु मोगा तोडशे मुझे जीवी चालांगो हसो तुझो अंजा बरी के सारा शिंकळ्या बरी चिंतून तुका कवी जालांगो तुनसु मोगा मोवा पेली तुनसु मोगा तोडशे मुझे जीवी चालांगो हसो तुझो अंजा बरी के सारा शिंकळ्या बरी चिंतून तुका कवी जालांगो Arriba
जोडी जाऊन मुली घालची देड्यांचे फौजेर बँडाचे गवजेर नासून तुका आंगेर हाडची घडी आयल्या बोट कुशेची जोडी जाऊन मुली घालची देड्यांचे फौजेर बँडाचे गवजेर नासून तुका आंगेर हाडची तुमसु मोगा जीवा प्रासु ऊसु मोगा रासु उमेंगालार फुलैता वाडे वाडा किते सुजतन घेता मोरा पासून जीवित दोर सुखात पळेता तुमसु मोगा जीवा प्रासु ऊसु मोगा रासु उमेंगालार फुलैता वाडे वाडा किते सुजतन घेता मोरा पासून जीवित दोर सुखात पळेता Aha, Daryl Muskermas. Baila Medley 3. Let's get into it. Are you ready? Check this out. Mident lily, saktana lily, saklani re dista podo mujins lily, alli illi, kandare lily, yanna udal panandundu alan gude rabali, mujins lily. Jeev zo moto podun biye naka. त्या गोडच्या उतरान बोला नका जीव जो मोठो पडून पिये नका वाल्लीच्या त्या गोडच्या उतरान बोला नका करो मोग हांवेंच केला पत्य म्हाका संवसारांतले सगळे सोबती दवरन तुका न्हिदेंत लिल्ली जागतना लिल्ली सगळ्यांनी रे दिसता पडून मुजींच लिल्ली अल्ली इल्ली कंडरे लिल्ली यांना उडलपणान दुल्ल आलन पुढे रापल्ली तुझ्या तू सोबीतली ना दिसाक तुझींच चिंतना तुझ्या मोगाक हांव बोलोन रातीची न्हीद म्हाका येना धडधडता काळज मुजेलेना तुझे ते रूप सोयताना तुझे विडे संसार ना लीना ओ लीना ओ लीना काळज मुजेलेना तुझे ते रूप सोयताना तुझे विडे संसार ना लीना ओ लीना ओ लीना एक बाय डान्स मारूया सगळं हसून नसताना आम्ही नाचूया ओढणा बाये हौशी कळीना जाल्यार बोरे बाय अडकळ आसची ना तर काय
बाये एक बाय डान्स मारूया सगळं हसून नसताना आम्ही नाचूया ओढणा बाये हौशे कळे एका दिसा एका सल्यान म्हाका दोळो मोडिलो रे तसोच तोंडार हांसूय हाडिलो हांवें कशी दाखोवंक ना हांवें ताका आपोवंक ना तसो म्हजी शेमटी तशें फाटल्यान आयिल्लो हाजी रे कसली पिडा म्हाका जाता घडा घडा तू रे म्हज्या फाटाफाट येता कोणी ताचे ढोकळे मोडा हाजी रे कसली पिडा म्हाका जाता घेना घेना तू रे म्हज्या फाटाफाट येता कोणी ताचे ढोकळे मोडा एकलो निचो ना म्हजी बायल घराना हांव एकलो निचो ना म्हजी बायल घराना हांव एकलो निचो ना म्हजी बायल घराना हांव एकलो निचो ना बायल म्हजी घराना हुर्रे हुर्रे हांव एकलो निचो ना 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 रातचे राणांत आमच्या रोट्टात कोले दिसाचे गावात फेवड्यो घालतात चोले रातचे राणांत आमच्या रोट्टात कोले दिसाचे गावात फेवड्यो घालतात चोले सगळी रात न्हीद ना मात सांगना वडे करून उकडून दवरला भात सगळी रात न्हीद ना मात सांगना वडे करून उकडून दवरला भात हो मांडो गोंयचो कोरो नाचो कितलो गोरो उरबाडटारो वाचल्यारच पुरो हो मांडो गोंयचो कोरो नाचो कितलो गोरो उरबाडटारो वाचल्यारच पुरो म्हज्या मोगाचे हेंगीत हांव गायता सदां न्हीद उगड्यास काडून नाचल्या नातालांचो दीस मोद्यानेचे आयकून मीस मोगान करून तुका विश घेतलो सोबी तुज्या बोल्यांचो तो किस तुजी चिंतना मोदींत येताना कितें भोगता म्हाकाच कळना तुजे सोबीत तें नांव लविना म्हज्या तोंडार केदीन चुकलें ना तुजी चिंतना मोदींत येताना कितें भोगता म्हाकाच कळना तुजे सोबीत तें नांव लविना म्हज्या तोंडार केदीन चुकलें ना चिंतून चिंतून काजार जालो पडलो फोंडांत काजाराच्या रातीक म्हाका घाल्लो बुडांत बुडांत कितें घडलें म्हणून विसर नाकात पोटांत आसलें सगळें म्हजें आयलें तोंडांत हाय म्हजें माय हांव बारीक टेम्पो होकाल म्हजी ती भरलो टेम्पो जीव तिचो मोटो ती उलटो बोटाटो तिणें फुटलोन धरताना उमटून आयलो पोसकाटो हाय म्हजें माय हांव बारीक टेम्पो होकाल म्हजी ती भरलो टेम्पो जीव तिचो मोटो ती उलटो बोटाटो तिणें फुटलोन धरताना उमटून आयलो पोसकाटो खंयच्या नशिबांगी मेळ्ळें मन म्हजें तुजेर भुल्लें काळीज तुवें सोडून व्हेल्लें नेणा खंयसर व्हरून दवरलें ग्रेटा ग्रेटा म्हज्या ग्रेटा तुका चिंतून हांव सदां चड पडटा मोगान तुज्या काळीज लासता तुका म्हजेंच करूंक हांव आशेता ग्रेटा ग्रेटा ओ म्हज्या ग्रेटा तुका चिंतून हांव सदां चड पडटा मोगान तुज्या काळीज लासता तुका म्हजेंच करूंक हांव आशेता Okay, now I will lead and I want you all to continue. Darling, open the door, darling, open the door. Why are you angry so? Darling, open the door, darling, open the door. Why are you
show you. Why are you angry so? Darling, open the door, darling, open the door. Why are you angry so? Darling, open the door, darling, open the door. Why are you angry so? Why are you angry so? दिलों तो उगडास केल्या बेतेली धुका दोळ्या जन्मता शंभर पावटी मोग तुझो मेळता जाल्यार मोग तुझो कितलो आशिल्लो तितलो इला भोगना म्हाका परतून हांव जल्मून येतलो मोगा म्हणा पूण तुका मोग तुजो कितलो आशिल्लो तितलो इला भोगना म्हाका परतून हांव जल्मून येतलो मोगा म्हणा पूण तुका नशीब मुझे घोसले नाचचे दोंग नाचले कोणागीना कागा सायबा म्हाका भोगला टोचले भाऊ म्हाका मेवला भेटतो सायबा काजार जावन बसले मागीर तो कितें म्हणटात जाणा यो बायले यो सोरो म्हाका जाय पयलो सोरो म्हाका दिना
मोगाक तुझ्या उलोवन दिता चिडयेन म्हज्या वाटोवन दिता मोगाक तुझ्या उलोवन दिता चिडयेन म्हज्या वाटोवन दिता मोगाचे आमचे पळव्याचे जोड सोदता ते लग्ना फुडें ಮಾನ್ಯ ಸಭಾಪತಿಗಳಂತ ಶ್ರೀ ಯು ಟಿ ಖಾದರ್ ಇವರು ಸಭಾಂಗಣಕ್ಕೆ ಆಗಮಿಸಲಿದ್ದಾರೆ. ದಯವಿಟ್ಟು ಎಲ್ಲರೂ ಅವರನ್ನು ಸ್ವಾಗತ ಮಾಡೋಕ್ಕೆ ಕೇಳ್ಕೊಳ್ತಿದ್ದೇವೆ ನಾವು. Suzulango
solo di, manca solo di. Solo manca sai, solo manca sai, solo manca solo di. Di, manca solo di, manca solo di, manca solo di. Solo manca sai, solo manca sai, solo manca solo di. Di, manca solo di, manca solo di, manca solo di. Solo manca sai, solo manca sai, solo manca solo di. Di, manca solo di, manca solo di, manca solo di. E baila, baila, e baila, baila, e baila, baila, Asia. Everybody, come on. E baila, baila, e baila, baila, e baila, baila, Asia. E galian sangli सोन्याची, ही बोरी कोणाची? E galian sangli सोन्याची, ही बोरी कोणाची? कोणाची, कोणाची? आईच ती बेवडी आणि बापूच ती बेवडा. ही बोरी कोणाची? आईच ती बेवडी आणि बापूच ती बेवडा. ही बोरी कोणाची? A golden necklace around her neck, whose lovely daughter is she? Golden necklace around her neck, whose lovely daughter is she? Surangari, surangari, surangari kamal kaneva. Mal, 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 surangari kamal, surangari kamal kaneva. Surangari, surangari, surangari kamal kaneva. Va, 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 mal, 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 surangari kamal, surangari kamal kaneva. ನಾನು ತುಂಬ ಒಳ್ಳೆಯವನು ಕೋಳಿ ತಿನ್ನಲ್ಲ, ಪಕ್ಕದ ಮನೆ ಕೋಳಿ ಬಂದ್ರೆ ಸುಮ್ಮನೆ ಬಿಡಲ್ಲ. ನಾನು ತುಂಬ ಒಳ್ಳೆಯವನು ಲವ್ ಮಾಡಲ್ಲ, ಆಂಟಿ ಮನೆ ಮಗಳು ಬಂದ್ರೆ ಸುಮ್ಮನೆ ಬಿಡಲ್ಲ. ಸುರಾಗರಿ ಸುರಾಗರಿ ಸುರಂಗರಿ ಕಮಾಲ್ ಕನೆವಾ. ಮಾಲ್ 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 ಸುರಂಗರಿ ಕಮಾಲ್, ಸುರಂಗರಿ ಕಮಾಲ್ ಕನೆವಾ. ಮಿಲಂತು ಲಿಲ್ಲಿ ಜಾತನ ಲಿಲ್ಲಿ ಸಕ್ಕರಿ ರಂಜಿಸ್ತ ಬೋಲೆ ಮುಜೆನ್ಸಿ ಲಿಲ್ಲಿ. ಅಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲಿ ಕಣ್ಣರೆ ಲಿಲ್ಲಿ ಎನ್ನ ಉಡಲು ಬರುತ್ತುಂಡು ಅಲೆ ಮುಡಿಯರೆ ಬಲ್ಲಿ. ಮಿಲಂತು ಲಿಲ್ಲಿ ಜಾತನ ಲಿಲ್ಲಿ ಸಕ್ಕರಿ ರಂಜಿಸ್ತ ಬೋಲೆ ಮುಜೆನ್ಸಿ ಲಿಲ್ಲಿ. ಲಿಲ್ಲಿ ಅಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲಿ ಕಣ್ಣರೆ ಲಿಲ್ಲಿ ಎನ್ನ ಉಡಲು ಬರುತ್ತುಂಡು ಅಲೆ ಮುಡಿಯರೆ ಬಲ್ಲಿ. ಲಿಲ್ಲಿ मुंबई से आया मेरा दोस्त, दोस्त को सलाम करो. रात को खाओ पियो, दिन को आराम करो. अरे वाह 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 वाह. और दोस्त के लिए मैंने विस्की मंगवाई. दोस्त के लिए तूने विस्की मंगवाई. दोस्त के लिए मैंने विस्की मंगवाई. दोस्त के लिए उसने विस्की मंगवाई. कंट्री पीने वाला दोस्त, दोस्त को सलाम करो. ए रात को खाओ पियो, दिन को आराम करो. अरे बाबा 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 बाबा. Hey, madi me daega yena, I ponna nolpa tu yena, na chikatatina. Madi me daega yena, I ponna nolpa tu yena. Pagel bodu ratri aadu patte inchi modedina. Madi me yaadu halaandu poli mena jeevana. Olana tutara, nikulu panuwara panuwara. Inu olana tutara, nikulu panuwara panuwara. Hey, ami dogi sezara, weta kazara. Bail burge tirro sakeli una sigara. Yetna dari sezara, sajar kazara. Sagle amche patle baba weta tagara. Hey, ami dogi sezara, weta kazara. Bail burge tirro sakeli una sigara. Yetna dari sezara, sajar kazara. Sagle amche patle baba weta tagara. Hey, matonda baba karwadle sagle yastele. Ladru bedru beda sangi dance martele. Ula sudanno yabudan sagle soptele. Ami dogi nerke saiba koncha gutele. Hey, ami dogi sezara, weta kazara. Bail burge tirro sakeli una sigara. Yetna dari sezara, sajar kazara. Sagle
करा हे Everybody, yeah. Maka zai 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 zai. Maka zai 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 zai. Ah, maka zai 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 zai. Baring baring wakan maka zai. Zai zai mai zai. Baring baring wakan maka zai. Madam, तुझे गाल सोबीत बेंगाड सोबीत एक चेडू वसलाय तारा पटे मागते काका सारा दोघाय आम्ही फुलं नसताना तिचे बँडाचे पायला वाजताना तुझे गाल सोबीत बेंगाड सोबीत ओळखले रावते तुम्ही तू पाशार जाताना तू स्माइल देताना माते रेगला कण्णी निन्ना बित्ते Everybody Bayamma Bayamma Put your hands up in the air and dance ma Bayamma Bayamma Tunchu mucho baila Bayamma Everybody Bayamma Bayamma Put your hands up in the air and dance ma Bayamma Bayamma Iye yanna baila Bayamma ಕಾಣದಂತೆ ಮಾಯವಾದನು ನಮ್ಮ ಶಿವ ಕೈಲಾಸ ಸೇರಿಕೊಂಡನು ಕಾಣದಂತೆ ಮಾಯವಾದನು ನಮ್ಮ ಶಿವ ಕೈಲಾಸ ಸೇರಿಕೊಂಡನು ಕೊಡುವುದನ್ನು ಕೊಟ್ಟು ಬಿಡುವುದನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಕೊಡುವುದನ್ನು ಕೊಟ್ಟು ಬಿಡುವುದನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಕೈಯ ಕೊಟ್ಟು ಓಡಿ ಹೋದನು ಕಾಣದಂತೆ ಮಾಯವಾದನು ನಮ್ಮ ಶಿವ ಕೈಲಾಸ ಸೇರಿಕೊಂಡನು कामावर जायला उशीर जायला कामावर जायला उशीर जायला बघतोय रिक्षावाला माझी बघतोय रिक्षावाला बघतोय रिक्षावाला का वाट माझी बघतोय रिक्षावाला हुआ आके मेरी खाई तू ही बता जाऊं मैं कहाँ मुझको दुआ किसकी लगी भाई आके बता रहा हूँ जो यहाँ हिले फिकर आजा इधर भीट पे लगा ले तू ठुमका 1 2 3 4 Get on the dance floor 1 2 3 4 get on the dance floor Boot shake japanga full hard shoulder jig body give me give me give me give me give me give me some more बाबूजी जरा धीरे चलो बिजली खड़ी यहाँ बिजली खड़ी नैनों में चिंगारियाँ गोरा बदन चोरों की लड़ी गिरे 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 बिजली गिरे इस पे गिरे उस पे गिरे लो गिरे
illo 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 solo pielo illo illo म्हणून बघा सडसड झालो सडसड जाताना जाता की सोडलो किती वडी सोडो पिऊन गाडानं पडलो illo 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 solo pielo illo illo म्हणून बघा सडसड झालो सडसड जाताना जाता की सोडलो किती वडी सोडो पिऊन गाडानं पडलो एक दिवस सोडो पिऊन गाडा येतालो सिडिओ सोडून गार मुझे तुंदार पडयतालो चढवचडे हॉस्टेल म्हणून नेणा आसिल्लो सोर सोर म्हणून म्हाका पोलिसांक दिलो पोलिसांनी म्हाका मारलो आनी जायलात लढलो आमाल फेरवताना म्हजो मानतलो एवरीबॉडी इल्लो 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 सोरो पियेलो इल्लो इल्लो म्हणून म्हाका सडसड जालो सडसड जाताना म्हजो तकलेक सोडलो పెద్ద బోడి సొర పియన్ గననద పడ్డు ఓ ఎల బిసులు ఎల్లెల్లు చెల్లాడైతే ఎల మ్యాగిన మంజు హని పలుగుట్టైతే ಹಕ್ಕಿ ಹಾರುತ್ತಿದೆ ಚಿಲಿಪಿಲಿ ಎನ್ನುತ್ತಿದೆ ಹಕ್ಕಿ ಹಾರುತ್ತಿದೆ ಚಿಲಿಪಿಲಿ ಎನ್ನುತ್ತಿದೆ ಮಂಗ ಮರ ಏರ್ತಿದೆ ಏಯ್ ಯಾಕ್ಲು ಮಂಗ ಮರ ಏರ್ತಿದೆ ಬೆಳ್ಳಿ ಮೂಡಿತು ಕೋಳಿ ಕೂಗಿತು ಬೆಳ್ಳಿ ಮೂಡಿತು ಕೋಳಿ ಕೂಗಿತು ಬಾನಾಗೆ ರಂಗು ಚಲಿ ಜಲ ಎರಿ ಸೂರ್ಯ ಬಂದ ಬೆಳ್ಳಿ ಮೂಡಿತು ಕೋಳಿ ಕೂಗಿತು ಬೆಳ್ಳಿ ಮೂಡಿತು ಕೋಳಿ ಕೂಗಿತು ಮೊಗರ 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 ಮುನ್ನೂರು ಮೊಗ್ಗೆलो हामे मोगार पडून काजार झालो रे येदोन पर्यंत सगळं सुद्धा गेलो रे जीवन सुरू जागो लागला बे मैं तो रस्ते से जा रहा था मैं तो भेलपुरी खा रहा था मैं तो लड़के घुमा रहा था रस्ते से जा भेलपुरी खा लड़की घुमा रहा था तुझको मिर्ची लगी तो मैं क्या करूं तुझको मिर्ची लगी तो मैं क्या करूं आ पुत्तूर्ದ ಚಿಕ್ಕಮ್ಮ ನಂತೂರ್ದ ದೊಡ್ಡಮ್ಮ ಕಣ್ಣೂರ್ದ ಮೈಗಿರಿ ಕೂಳೂರ್ದ ಮಾಮಿ ಮದಿಮುಂಜಿ ಆಡಿಗೆತ್ತ ಓಹೋ ಮದಿಮುಂಜಿ ಆಡಿಗೆತ್ತ ಆಹಾ ಮದಿಮುಂಜಿ ಆಡಿಗೆತ್ತ ಓಹೋ ಮದಿಮುಂಜಿ ಆಡಿಗೆತ್ತ ಆ ಪುತ್ತೂರ್ದ ಚಿಕ್ಕಮ್ಮ ನಂತೂರ್ದ ದೊಡ್ಡಮ್ಮ ಕಣ್ಣೂರ್ದ ಮೈಗಿರಿ ಕೂಳೂರ್ದ ಮಾಮಿ ಮದಿಮುಂಜಿ ಆಡಿಗೆತ್ತ ಓಹೋ ಮದಿಮುಂಜಿ ಆಡಿಗೆತ್ತ మది మంచి ఆడిగెత్తా ఓహో మది మంచి ఆడిగెత్తా ముందు రామజ మామ అని హౌస్ ద తుక్క ముందు రామజ మామ అని హౌస్ ద తుక్క అని మదోరి చాపిలా లగి గర్మడినాక అని మదోరి చాపిలా లగి గర్మడినాక ఉందిల్ మామోయలో అని గరెమోదాగిలో ఉందిల్ మామోయలో అని గరెమోదాగిలో అని మదోరి చాపిలా దగాయ గగగసగాయ యా మాయో యా మాయో ya mayo ya mayo ya mayo ya mayo ya mayo ya mayo हवा हवा ए हवा खुशबू लुटा दे कहाँ खुली जुल्फों बता दे अब उसका पता दे जरा मुझको बता दे मैं उससे मिलूंगा एक बार मिला दे यार मिला दे दिलदार मिला दे यार मिला दे दिलदार मिला दे सोंटक नक नक ना सोंटक नक ना सोंटक ಸೊಂಟದ ವಿಷಯ ಬ್ಯಾಟುವ ಶಿಷ್ಯ ಸೊಂಟಗಿಂತ ಬಾಸಿಕೊಂಡು ಗುಂಡಿನ ದಸ್ಯ ಸೊಂಟ ಸುಗರು ಅದೇ ಬಾರಿ ಡೇಂಜರು ಸೊಂಟದ ಆಸುಪಾಸು ಇನ್ನು ಡೇಂಜರು ಸೊಂಟಕ್ಕಿನ ಕಿಂಡಕ್ಕಿನ ಸೊಂಟಕ್ಕಿನ ಕಿಂಡ ಸೊಂಟಕ್ಕಿನ ಕಿಂಡಕ್ಕಿನ ಸೊಂಟಕ್ಕಿನ ಕಿಂಡ रंग चढ़ा है रंग चढ़ेगा बैंड बजा है बैंड बजेगा जश्न चला है जश्न चलेगा ये ओढ़कर वो ओढ़कर मैं न रुकेगा आइला रे आइला हक जमैला आइला रे आइला हक जमैला देखा जो तुझे यार दिल में बाजी गिटार चल का आंखों से प्यार दिल में बाजी जा रहा कैसा रे नशा रे आ रहा जीने का मजा रे अर्रर में तो गया रे दिल भी गया रे अर्रर में तो गया रे दिल भी गया रे अर्रर में तो गया रे दिल भी गया रे अर्रर में तो गया रे दिल भी गया रे जुम्बलका जुम्बलका जुम्बले जुम्बाले जुम्बलका जुम्बलका जुम्बले जुम्बाले जुम्बलका जुम्बल
இப்படி போடு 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 அஸ்தி போடு கண்ணாலே இப்படி போடு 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 எடுத்து போடு கையாலே கல்லூரவனமெடும் தூரவனமெடும் நூறு கராமதி யாவதை மனசதை இந்த மேடம் போடுமா இனம் கொஞ்சம் வேணுமா இந்த மேடம் போடுமா இனம் கொஞ்சம் வேணுமா இந்த மேடம் போடுமா இனம் கொஞ்சம் வேணுமா ஓய் கட்டுதன சடுதி கட்டிரதன சடுதி கட்டுதன சடுதி கட்டிரதன சடுதி சடையாந்த கெட்டு உத்து டப்பு சடுதி போல தரரரா கஞ்சூரி கல்லால் கருதி போல தரரரா கஞ்சூரி கல்லால் கருதி போல தரரரா everybody ஹாயோரப்பா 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 ஓ ஹோ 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 ओ हो इश्क तेरा तड़पावे ओ हो इश्क तेरा तड़पावे तारे की याद तेरी मैं ताजा कर रहा तू ओ बाबा अखियां विचों गंदियां बरसाता नू ओ हो इश्क तेरा तड़पावे ओ हो इश्क तेरा तड़पावे है संतोषके हाडू संतोषके संतोषके हाडू संतोषके कुनिदो तारके कुनिदू हा नलिदू रागके नलिदू निमंते संतोषके हाडू संतोषके I am a disco dancer I am a disco dancer जिंदगी मेरा गाना मैं किसी का दीवाना तो झूमो तो नाचो और मेरे साथ नाचो गाओ I am a disco dancer I am a disco dancer जीने के ही 4 दिन ओ बाकी है बेकार दिन ओ जीने के ही 4 दिन ओ बाकी है बेकार दिन ओ जाए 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 एक बार जो जाए जुबान फिर ना आए जुबान फिर ना आए मूंछों को थोड़ा राउंड घुमा के अन्ना के जैसा चश्मा लगा के कोकोनट में लस्सी मिला के आ जाओ सारे मूड बना के वो द रजनी fast don't miss the chance all the rajni fast don't miss the chance everybody lungi dance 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 मुझको क्या हुआ है क्यों मैं खो गया हूँ अरे पागल था मैं पहले या अब हो गया हूँ बैठी है निगाहें और बिखरे हैं बात तुमने बनाया क्या अपना कोई मिल गया मेरा दिल गया क्या बताऊँ यारो क्या बताऊं यारो ओ मैं तो हिल गया कोई मिल गया मिल ही गया अरे मिल ही गया ओ दिल वालो ओ दिल मेरा सुनने को बेकरार है कहो ना अरे you want to हो चाहत से हम तुम है हो चाहत से संसार है कहो ना प्यार है कहो ना प्यार है all hot girls put your hands up and say come on all cool guys come on make some noise and say to go oh shanti yo
साठी बनून मजनू मागे आलोया आगा टिकटॉक कोराची टेक्नो वरात रगत आलोया चाली जिग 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 Katrina, Nana Yonchina, Katrina, Nana Yonchina. तुका बायकला तो माय वरता माय म्हणता तुका बँड्रा वरता बँडाच्या दाराना तुका लावी शिकयता Sel Yonchina, कित्याक बाय Katrina, Sel Yonchina. कित्याक बाय Katrina. वाडे वाडे घेऊन दिशी भेलपुरी बांधो दिशी बायकालाने अमेरिकाक जावता येता. ए उडी तू मुझ्या कजाची राणी तू मुझ्या स्वप्नाची सोबाय बदली तू फुलोबा बदली तू जावी तू मुझ्या बघण्याची गौरी तू मुझ्या कजाची राणी तू मुझ्या स्वप्नाची सोबाय बदली तू फुलोबा बदली तू जावी तू मुझ्या बघण्याची तुमचं मका मोया पडत वर्षामध्ये जीवित झाला गो. आता तुझ्या वाजा परी गिटार वाशी करावं. चितून तुका कवी झाला गो तुमचं मका मोवा पडी तुमचं मेघ. वर्षामध्ये जीवित झाला गो. आता तुझ्या वाजा परी गिटार वाशी करावं. चितून तुका कवी झाला गो. रामच्या मामा आणि हासता तुका रामच्या मामा आणि हासता तुका माझो रिचा पिलायला की केळमणी नाका आणि माझो रिचा पिलायला की केळमणी नाका या मायो या मायो या मायो या मायो या मायो हे मायो हे मायो या मायो या मायो या मायो या मायो या मायो
Put your right hand in, put your right hand out. In, down, shake it all about. Doing a honky ponky, turn yourself around. That's all it's all about. Put your left hand in, put your left hand out. In, down, shake it all about. Doing a honky ponky, turn yourself around. That's all it's all about. Do the boogie woogie. Do the boogie woogie. Do the boogie woogie. That's what it's all about. Listen, put your right leg in, right leg out, in, out, and shake it all about. Do the honky tonky, turn yourself around. That's what it's all about. Put your left leg in, left leg out, in, out, shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Do the boogie woogie. Do the boogie woogie. Do the boogie woogie. That's what it's all about. Once again, do the boogie woogie. Do the boogie woogie. Do the boogie woogie. That's what it's all about. खालसांचा मुख तुझा हो करता सदा तुझ्या मोगा शेता तिसरा स्वप्न तुका तेका आपुडाचे गुण तुका गळयता तू मगा येणे वाट समजताना कुमातीने मका पळवा तुकाना तुका मोजच कदू मोती चिंताना कित्याक सांगून गेले मका समजना जुलियाना जुलियाना मका म्हज्या जुलियाना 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 मगा म्हज्या जुलियाना ओ मारिया पिताशे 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 ओ maria pitache marrada da mamilu si este se complet marrada da mamilu si este se complet alegina and alegina everybody on 1 2 3 oh maria pitache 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 hey Suzulango, Fukulango, Tujapana, Rosoda Maringo. Suzulango, Fukulango, Tujapana, Rosoda Maringo. ITI, Badika Barker Garo Logo. Suzulango, Fukulango. Sinto mo good night, Jiman, sa taiga demis. ತೊಂದ್ರೆ ಇಲ್ಲ ಪಂಕಜ ನಿಂದೆ ಎಲ್ಲ ಪಂಕಜ ನಾವು ನಿಮ್ಮೋರೆ ಪಂಕಜ ನಾಬೋಡಿರದ ಬಸ್ಸನು ಅಡ್ಡಿ ಬಂದ ಚೋಕರಿ ದಾರಿಲಿ ಕಮಲ ಹಾಸನು ಸಿಗಲಿಲ್ಲ ಯಾಕರಿ ಈ ಪೋಳಿನ ನಿಜನನ್ನು ನೋಡಿ ನೀವು ನಾಚಿರಿ ಆ ದೇವ್ರು ಕೊಟ್ಟ ಕಣ್ಣನ್ನು ಮುಚ್ಚೋದಿಲ್ಲ ನಂಬಿರಿ ಪಿಕ್ಚರ್ ಮುಗಿದ ಮೇಲೆ ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ಬರುವೆನು ಕನಸಲ್ಲಿ ನಿಮ್ಮ ಕೆನ್ನೆ ಮುತ್ತಾಡಿ ಹೋಗುವೆನು ಡಿಸ್ಟರ್ಬ್ ಮಾಡುದಿರುವೆ ಐ ಆಮ್ ಸಾರಿ ತೊಂದ್ರೆ ಇಲ್ಲ ಪಂಕಜ ನಿಂದೆ ಎಲ್ಲ ಪಂಕಜ ನಾವು ನಿಮ್ಮರೆ ಪಂಕಜ ಮೈನರ್ ಜಮ್ ಟಿವಿ ಸುಬ್ಬಲಕ್ಷ್ಮಿಗೆ ಬರೆಯೋಳು ಬರೆಯೋಳು ಸಿ ಟಿವಿ ಮಾದೇಗೌಡ್ರಿಗೆ ಬರೆಯೋಳು ಬರೆಯೋಳು ಸೆನ್ಸರ್ ಇಲ್ಲದೆ ಎಲ್ಲ ತೋರಿಸು ಈ ಚಾನಲ್ ತರ ಕೆಲಸ ಮಾಡೋ ಆಳು ನಾ ಆಳು ರಾನು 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 ಮುಂಬೈಗೆ ರಾನು ರಾನು ಮುಂಬೈಗೆ ರಾನು ರಾನು ಮುಂಬೈಗೆ ರಾನು ರಾನು ಮುಂಬೈಗೆ ರಾನು
Aha. Daryl Mascarenas. Baila Medley 3. Let's get into it. Are you ready? Check this out. ನಿದೆಂತ ಲಿಲ್ಲಿ ಸತ್ತನ ಲಿಲ್ಲಿ ಸಗ್ಲನಿ ರೇ ದಿಸ್ತ ಪೊಳು ಮುಜಿನ್ಸು ಲಿಲ್ಲಿ ಅಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲಿ ಕಂಡರೆ ಲಿಲ್ಲಿ ಎನ್ನ ಉಡಲ್ ಪಣಂದುಂಡು ಅಲನ್ ಗುಡೆ ರಬಲ್ಲಿ ಮುಜಿನ್ಸು ಲಿಲ್ಲಿ जीव जो मोठो पळून बिये नका वल्लीचे त्या गोडच्या उतरान बोला नका जीव जो मोठो पळून बिये नका वल्लीच्या त्या गोडच्या उतरान बोला नका करो मोग हावेन केला पत्ते मका संसारातले सगळे सोबती तोरण तुका निदेंत लिल्ली सागताना लिल्ली सगळ्यांनी रे दिसता पळून मुजींस लिल्ली ಅಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲಿ ಕಂಡರೆ ಲಿಲ್ಲಿ ಎನ್ನ ಉಡಲ್ ಪಣಂದುಂಡು ಅಲನ್ ಗುಡೆ ರಬಲ್ಲಿ ಮುಜೆಸ್ ಲಿಲ್ಲಿ तुझ्या तू सुबितलीना दिसाक तुझींच चिंतना तुझ्या मोगाक हांव बोलोन रातीची न्हीद म्हाका येना धडधडता काळज मुजे लेना तुझे ते रूप सोयताना तुझे विडे संसार ना लीना ओ लीना ओ लीना धडधडता काळज मुजे लेना तुझे ते रूप सोयताना तुझे विडे संसार ना लीना ओ लीना ओ लीना ये गो बाय डान्स मारूया सगळं हसून नसताना आम्ही नाचूया ओढणा बाये हौशी कळीना तशें जाल्यार बोरें बाय अडकळ आसची ना तर काय Habibi. Okay, Zach. ये गो बाय डान्स मारूया सगळं हसून नसताना आम्ही नाचूया ओढणा बाये हौशी कळीना एका दिसा एका सोल्यान म्हाका तोंडार हासूय हाडिल्लो हांवें कशी दाखोवंक ना हांवें ताका आपोवंक ना तसो म्हजी शेमटी तशें